फूल स्ट्रेच आसा तेजे सकयल जो आसा सर्वीस रोड व्हडलो सर्वीस रोड आसा तो भरपूर गॅप आसा तेज्या भितर 10 मिटराचे सुमार 20 मिटराचो गॅप आसा तेज्या भितर जशें ते व्हिडिओन दाखयलेले आसा थंयसर व्हॉलीबॉल एक्टिविटीज मागीर आमचे बॅडमिंटन कोर्ट तशेंच क्रिकेट खेळपाक लागून हे तेंच्यांनी थंयसर ते ब्रिजा पोंदा केल्लेले आसा हांव मागता ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन एलॉंग वीथ म्हाका दिसता ते नॅशनल हायवेच्या अंडर येता तांकां जर आमी धरून जर तो एक प्रोजेक्ट आमी केलो आख्ख्या गोंया भितर म्हाका दिसता तो एक फर्स्ट प्रोजेक्ट थंय करूंक शकता आमी बायणा बिचाचेर हांव मागता ट्युरिजम मिनिस्टर हेचेर मातशें लक्ष घालून हो जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता एक बरें आमी थंयसर आख्ख्या गोंयान एक एग्जाम्पल आमचें बरें सेटअप जातलें त्याच प्रमाणे त्याच ब्रिजाचेर हांव आतां ब्रिजाचे पोंचे उलयलो आतां ब्रिजाच्या वयर येता हांव जो वर्णापुरी टू आमचे सडा जंक्शनाचेर स्टार्ट जाता इतलो ब्युटिफूल ब्रीज बांदलेलो आसा स्पिकर सर आमकां दिसता आमचे मिनिस्टर रोहन बापूय पावला स्पिकर सर तुमी पावला आसतले इतलो ब्युटिफूल व्यू आसा थंयसून तेजे वरसून आयलँड दिसता सनसेट पॉयंट आसा इतलो बिचा दर्याचो व्यू दिसता एक्कान एक थंयसर लोकल आनी भायले ट्युरिस्ट जे येता पळय ते गाडयो पार्क करून थंयसर फोटोग्राफी करपाक लागून रावता आख्खे फॅमिलीसाक घेवन इतलो थंयसर प्रॉब्लम जावपाक लागलो पुलिसांक पुलीस तांकां धांवनोवपाक बट कोण वयपाक सुद्दां कित्याक थंयसर हांव मागता आमचे मिनिस्टरा कडेन धर तर तेणें एलॉंग वीथ PWD कित्याक तो ब्रीज आसा तो आमचो नॅशनल हायवेच्या अंडर येता एलॉंग वीथ PWD आनी नॅशनल हायवेच्या थंयसर एक जर तुमी विवींग गॅलरी आमकां घालून दिले जाल्यार एक इतलो बरो स्पॉट जातलो तो विवींग गॅलरी घालून दिलो जाल्यार थंयसर जे ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जातले पळय इट वील बी वन ऑफ द बेस्ट सारकें सो तो विचार आमी जेन्ना मिटींग घेतली डेप्युटी कलेक्टर DYSP PI कडेन तेंचो सो तोच मागणी आसली की एक विवींग गॅलरी थंय जाली जाल्यार इतलो सुंदर स्पॉट जातलो कोणाकूच ट्राफिकाक आनी कसल्याच आमकां थंयसर प्रॉब्लम जावपाना सो एक मागता कितें एक आमचे बेगीनच्या बेगीन एक विवींग गॅलरी थंयसर जावची म्हणून त्याच प्रमाणे काल परत हांव उलयलोलो आसलेलो रेव्हेन्यूच्या डिमांड्साच्या भितर परत तो रिपीट करता कित्याक आयज ज्या प्रमाणे आमचे क्रूज वेसली वाडलेली आसा इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक लेवलाचेर कितली वेसली आनी त्यो वेसली थंयसर हॉल्ट करना कित्याक हॉल्ट करना कित्याक थंयसर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर ना हॉटेल्स ना रावपाक तांकां कांय ना थंयसर आमची एक सबजेल आसा इतली ब्युटिफूल सबजेल आसा सड्याचेर ती जर तुमी ट्युरिजमाच्या अंडर घेवन थंयसर रिसॉर्ट टायप हॉटेल टायप केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो वेसली थंयसर हॉल्टूय करपाचो तांचो फुडें तांकां चान्सीस मेळोंक शकता सो तेजे भितर आमकां लोकल्सांकूय थंय बिजनस मेळटलो आनी गोवोरमेंटाकूय तेजे भितर फायदो जातलो तेजे भितर उलयतना आनी एक प्रपोजल हांव उलोवंक शकता आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता आमच्या सड्याचेर एक इतलो बरो ब्युटिफूल प्लेस आसा वीच इज द गव्हर्मेंट लँड आमची जॅपनीज गार्डन म्हणून आसा थंयसर जे MPDचो प्रॉपर्टी आसा ते जॅपनीज गार्डनाच्या सायडीक आमची गव्हर्मेंटाची लँड आसा थंयसर जर हांव स्वता थंय गेलां म्हाजे थोडेशे फ्रेंडूय आसा वास्कोचे ते म्हाका थंय घेवन गेलेले आनी सगळ्यांचो एकूच थंय डिमांड आसा सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज घालचो म्हणून जो थंयसर ग्लास ब्रीज घालपाक लागून इतलो बरो जागो आसा तो फूल तूं ब्रीज भायर पर्यंत घेवंक शकता असो दिसतलो कितें तूं दर्याच्या वयर उबो चलता इतलो ब्युटिफूल तो प्लेस आसा हांव मुद्दाम जाय जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता ट्युरिजम मिनिस्टर तेंच्यांनी एक दीस आमच्या बरोबर येवन थंयसर इन्स्पेक्शन करची तो जागो करचो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ती आमची थंयसर करपाक आमकां कांय प्रॉब्लम जावपाना आनी हो आमचो एक सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज आमचो थंय जावंक शकता त्याच प्रमाणे आतां जसो हांव केदार हांगा उलयलेलो आसा मुद्दाम जेन्ना तुमी आमकां इतलो सपोर्ट करता ट्युरिजम मिनिस्टर आतां जशें सालिगांव हेरिटेज फेस्टिवल जर हांव स्वता गेलोलो 2 दीस हांव मस्ता केदारा वांगडा आसलेलो त्या फेस्टिवलाक 2 दीस हांवें पळयलो तेणें सांगला त्या इतलो ब्युटिफूल फेस्टिवल जालो हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज इन द हावस आनी आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तो आमच्या बायणा बिचाचेर करचो तो आमकां दुसरो नांवान तुमी दिला आतां बीच फेस्टिवल या कसलो फेस्टिवल केदारान सांगसा का परमनंट जावं म्हणून म्हाका आमकां एक आमच्या बायणा बिचाचेर करचो हे आमचे एक डिमांड करता स्पिकींग ऑन डिमांड जस्ट 1 मिनट स्पीकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 82 ऑन IT हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक अंडर द हर घर फायबर स्कीम I request Honorable Minister for IT to ensure each and every house in Murmugaon constituency get the internet connection the earliest. हो जी स्कीम काढलेली आसा आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान हर घर फायबर स्कीम ही बेगीनच्या बेगीन इम्प्लिमेंट जावन सगळ्या घरांनी हेजी बेनिफीट मेळचो टू सेट अप अ सिटीजन सर्वीस सेंटर इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी फॉर द कन्विनियन्स ऑफ द पीपल ऑफ मुर्मुगांव टू गेट हेजल फ्री अँड क्विक डॉक्युमेंट्स टू एक्टिवेट वायफाय स्पॉट एट द स्ट्रेटेजीक लोकेशन इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी अजून पर्यंत आमचे खंयसरूच वायफाय हॉटस्पॉट जाल्लेले ना मिनिस्टर हे बेगीनच्या बेगीन आमचे जावन लायक बायणा बीच मुर्मुगांव पोर्ट एरिया हेडलँड सडा हर्बर आनी अदर प्लेसीस लायक बोगदा जेटीर
तशेंच इन्स्टॉलेशन ऑफ CCTV security system at various strategic location in Murmagaon constituency like Baina Beach, Headland, Seda Junction, Bogda आणि ऑल्सो नियर टेम्पल, चर्चीस, मॉस्क आनी स्कूल हे CCTV कॅमेरा आमचे अजून पर्यंत इन्स्टॉल खंयसरूच जाल्ले ना. हे मेन स्पॉटाचेर खरीच गरज आसा CCTV कॅमेराचो. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मंत्र्या कडेन श्री रोहन कोटे कडेन की बेगीनच्या बेगीन हे आमचे डिमांड जे आसा ते मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युशन परत एकदा हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमच्या मंत्र्याक आनी थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक आयज तेंच्या सपोर्टाचेर आनी तेंच्या हेजेर सपोर्टाचेर आयज आमचो बायणा बीच आनी जे आमचे क्रूज टर्मिनल आसा ते ट्युरिजम आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जावपाक पावलेले आसा. थँक्यू सर. श्री आंतोनियो वास. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कार्ड मोशनाक ऑपोज करपाक हांव उबो रावलेलो आसा. डिमांड नंबर 78 टुरिजम. स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे केसरवाल स्प्रिंग आसा आनीक ही स्प्रिंग कंटिन्यू वर्साच्या वर्सा जे आमचे वॉटर फ्लो जायत आसता आनीक हें ब्युटिफिकेशन जें आमकां जावपाक जाय आनीक जे लोकेशन जे आसा जे नॉर्थ आनी सावथ हे मिडल सेंट्रलाक आसा आनी हे आमचे ट्युरिजमाक आमकां चड गरजेचें आसा कित्याक हांगासर आमचे भरपूर ट्युरिस्ट हांगासर हे स्पॉटार येतात. जेन्ना हांवें मिनिस्टर्स ट्युरिजम मिनिस्टराक जेन्ना सराक आमी सांगलें जेन्ना हो प्रपोजल मांडलो तेन्ना ताबडतोब ताणें हे स्टेप घेतले आनी ताणें आपल्या जे ऑथॉरिटी जे ऑफिसर आसा तांकां डायरेक्शन दिलें जाता तितले बेगीन हो जो आमचो स्प्रिंग जे केसरवाल स्प्रिंग आसा तो जावचो म्हणून हांव खरेंच आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराक सराक हांव काल देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हो जो केसरवाल स्प्रिंग आसा ताणें हो डेवलप करपाक घेतलेलो आसा आनीक ताणें जे ऑथॉरिटीक ऑलरेडी सांगलेलें आसा तशेंच ताणें हो एस्टिमेटूय बी केल्लो आसा आनीक हे आमचे जे कोर्ताली तशेंच केलोसी जी विलेजन पडटा तेन्ना जे प्रेजेंटेशन जे आमकां दाखोवपाक हाडले जेन्ना आमचे केलोसीचे सरपंच सगळे येयले आनी कोर्ताचे सरपंच आसले हांवूय आसलो जेन्ना आमी जे प्रेजेंटेशन पळयलें तेन्ना कितलें सुंदर दिसपाक लागलें. खरेंच आमकांय आमचे सगळे जे मेंबर आसले सरपंच आसले ताका उमेदीन गेले आनी म्हाका दिसता हें आमचें जें स्प्रिंग आसा तें जाता तितले बेगीन ट्युरिजम सरान हें आमकां करून दिवचें कित्याक हो स्पॉट एकूच आमच्या कोर्तालीं जी स्प्रिंग आसा तो एक आमकां सामान दवरपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना आमी पळयलें लोक हांगासर आतां सद्याक थंयसर जावं बाटल्यो कचरो हाडून घालता सर जाता जाल्यार एक सेक्युरिटी दवरून थंय तुमी दवरचो कित्याक हांगासर आमकां कचरो बाटल्यो हाडून हांगासर नाका जाल्लें करून उडयता. तशेंच आमकां नियर बाय दाबोली एअरपोर्टूय आसा कित्याक लागीं आमकां केसरवाल मेवता. तशेंच स्पीकर सर ट्युरिजम मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदतां सर जाता जाल्यार जंय आमचे वेलसांव कांसावली आरोसी हें हांगासर सँड एरोजन जाल्लें आसा थंय तिका मातशें लक्ष घालचें आनी तशेंच आमची जी हॉलान जी बिचार हाय मास ना थंय हाय मास घालचो इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. श्री राजेश वाडले सर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78 हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव टुरिजम मिनिस्टराचें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण गेल्ले कितलींच वर्सां म्हणा तुमी 25 वर्सां म्हणा 30 वर्सां म्हणा म्हाज्या मतदारसंघान कुमारजुवान कसलोच इव्हेंट जालो नासलेलो. सो पयले फावटी हो एक इव्हेंट म्हाका करपाक मेळ्ळो की आमच्या मिनिस्टराच्या थ्रू आनी मुख्यमंत्र्याच्या आदारान की आमी सांजांव सेलेब्रेट केलो. म्हाका आतां थँक्यू म्हणूनशें दिसता पूण म्हाका त्यान पयलीं सगळ्यांच्यान पयलीं भंय जाला संकल्पाचो होय आपल्याक दी म्हणून सर स्पीकर सर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराचें. स्पीकर सर, आयज आमचो संपूर्ण गोंय हांव म्हाज्या मतदारसंघाचें उलयतां पण फक्त 1 लाख किंवा 2 लाख टुरिजमाचेर डिपेंड आसात. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या ओल्ड गोवा चर्च जी वर्ल्ड फेमस आसा हेरिटेज सायट
सो आमचे ब्युटिफिकेशनाक लागून आमकां सेंट्रलान 41 करोड प्रसाद स्किमी वयल्यान आमकां येयल्ले आसा 41 करोड 49 लॅक्स आमकां पास जाल्ले आसा. स्पिकर सर, आमच्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा चर्ची कडेन जवळ दिसाक 10 ते 15 हजार लोक टुरिस्ट येता. म्हणजे ऑलमोस्ट आमकां वर्साक अशें धरून चल सर, 10 म्हयन्याक आमकां एक 3 लाख आनी लास्ट आमच्या गोंयच्या साहेबाचें जेन्ना फेस्त आसता तेन्ना एक 2 लाख लोक येता. म्हणजे ऑलमोस्ट आमकां वर्साक 5 लाख लोक थंय येता. थंय पयल्यार आमकां आयच्या परिस्थितीन आमकां म्हणजे थंय ब्युटिफिकेशन ही सामकी गरजेची गोश्ट आहा. कारण आमकां थंयसर सारकी कंपल्सरी आहा. म्हाज्या मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा की जाता तितलो बेगीन आमचे फुडलें जे 2024 जो एक्सपोजिशन येवपाचें आसा तें आमकां तेज्या पयलीं 2 म्हयने पयलीं आमकां तें रेडी करून दिवचें. इतलो म्हाज्या सारक्या काळजांतल्यान मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा. कारण आमी येयल्ल्या दीस पळयता इतले ट्युरिस्ट येता, आमचे कडेन थंय कांयच फॅसिलिटी ना आनी पार्किंगूय सारकी ना. आनी एक आमचें मेन म्हणजे कशें आसता स्पिकर सर, ट्युरिजमाचो थंय पार्किंग प्लेस आहा. मिनिस्टरा कडेन हांव परत एकदां मागता की तोय पार्किंग आमकां पंचायतीक हँड ओवर करचो. कारण आमकां थंयसर कितें तरी रेवेन्यू जनरेट जातलो. आमी तुमकां जें कितें पे बी करपाचें आसा तेंय आमी तुमकां जें कितें आसा तेंय आमी करता, पूण तो जागो आमकां दिवचो. स्पिकर सर, त्याच बरोबर म्हाजो जो मतदारसंघ 50% हो आयलंडान आसा. तेन्ना आमचे दिवार तुमी जाण आसतले स्पिकर सर, हांवें आमच्या मिनिस्टराक लेटरूय केलं, नोटूय घालून दिला. दिवार चर्च आहा आमची, चर्ची कडेन आमचो एक ब्युटिफूल ओपन स्पेस आहा आनी थंय जर ब्युटिफिकेशन केलें, हांवें लास्ट टायमूय 2 फावटी उलयल्लो स्पिकर सराक हावजान, थंय जर ब्युटिफिकेशन जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिस्ट भरपूर वाडटले. आनी कारण तो एक इतलो बरो प्लेस आसा, कारण थंयसरल्यान अटल सेतू म्हण आनी सगळो सी व्यू चड बरें दिसता. म्हण आमी स्पिकर सर आमी नोट सुद्दां मारला, तेजी आमकां मंत्र्यान जाता तितली दखल घेवन आमकां तें एक ब्युटिफिकेशन करून आमकां दिवचें. आनी म्हाका पूर्ण गॅरंटी आहा डायनॅमीक आमचो मिनिस्टर आहा तो आमकां करून दितलो. त्याच बरोबर स्पिकर सर, आमच्या मतदारसंघान दिवाडे म्हण बाकीच्या 50% जे आयलंडान आसले त्या कारणान हांव उलयतां. इको टुरिजम खूब आमचे कडेन जागो आसा, खूब कितें करूंक मेळटा. त्याच बरोबर आमचे कडेन कारांबोलीम लेक आसा, एक सामको सुंदर लेक, आनी गोंयान इतलो व्हडलो लेक ना. WID मिनिस्टरान तें काम हातीनूय घेतलेलें आसा. हांव सुभाष भाऊचे थँक्यू म्हणटा, कारण तें ऑलरेडी जालें. आतां डिसिल्टिंगाचें काम आमचें सुरू जाता. त्याच बरोबर थंय जर आमी जर एक स्पिकर सर, थंय जर आमी म्हाका दिसता एक जर बर्ड वॉचिंग टावर जर घातलो जाल्यार आमकां चड बरें जातलें. कारण थंयसर 30-40 भशेची बर्ड्सां आसा. ओल्ड गोवा कारांबोलीम लेक 30-40 भशेची थंयसर बर्ड्सां येता. लोक फोटोग्राफी करपाक येता, सुंदर आसा. तेका देखून रेल्वे स्टेशनूय आसा. कारण टुरिजम खरो जर टुरिस्ट स्पॉट जर म्हणत जाल्यार तो म्हाज्या मतदारसंघान येता. फक्त म्हाज्या मतदारसंघान कमी आहा तो बीच थंय फुड्यान ना, पूण दर्योत आहा सायडीन. सो म्हाका दिसाक कमीत कमी यो जा करून हे जे टुरिस्ट जे लोक आसा ते 15-15 हजार लोक येता. तेका लागून हें सारकी गरजेचें. स्पिकर सर, आनी एक हांव तुमकां म्हणूंक सोदतां, कारण मिनिस्टर आमच्या फुड्यान आसा म्हणून. आमची बोनेरां जाता दिवाडेन, 2 एक धाकटी बोनेरां आनी व्हडली बोनेरां. आमकां लास्ट टायम म्हाजे बरोबर आमचो टुरिजम मिनिस्टर म्हाज्या बरोबर आसलेलो तेन्ना बोनेरां स्वताक तेणी पळयला एक सारको जनसागर कशे लोक थंय तयार जाता. इतले क्रावड आसता. आमचे सारके ट्रेडिशनल ते बोनेरां म्हणटा पळय ती दिवाडेन जाता. आमकां ह्या फाटी आमच्या मिनिस्टरान एक बरी कितें तरी तांकां लागून एक बरी पॅकेज दिवची, हेंय हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता. त्याच बरोबर आमचो सारको हांगा कुमारजुआ सांगोड म्हणून जाता. हांव कित्याक लागून हें सांगता, ट्युरिजमाचें डायरेक्ट कनेक्शन येता म्हणून सांगता. सांगोड थंय आमचे 20-25 हजार लोक जाता. सांगडाक स्पेशल लोक येता. थंय आमकां आमच्या एक बरी पॅकेज दिवन आमकां थंय एक कितें डेव्हलपमेंट करून एक धाकटी जेटी अशी बी कितें बांदून आमकां थंय दिवची, जेणे करून आमच्या लोकांक सामको इजी पडटलें. त्याच बरोबर ते व्हड्यांनी गणपती घेवन वयता, सांगोड म्हणटा 7व्या दिसाक पावयता, तेन्ना ते आमकां खूब फायदेशीर. आमच्या कुमारजुआ सुद्दां आमचो देवीचो सांगोड येता तेन्ना शांतादुर्गे देवीचो. त्याच बरोबर स्पिकर सर, आमचे आनी एक म्हाजे सारके एक काळजांतल्यान हांव एक रिक्वेस्ट करतां. वाशेर म्हणटा तो आमचो एक बरो सारको सुंदर गांव आसा. म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान वाशेर म्हणटा पळय तो टोटल बेश्टो आयलंडान आसा. थंय आमकां सदांच येयल्ल्या पाटी आमकां ट्युरिस्ट थंय वचोंक सोदता. ट्युरिस्टांक खूब आवड तो वाशेर म्हणटा ते पळोवपाक.
पण काही ना काही कारणान ती फेरी लागता. फेरी थंय सदांच आयज सुद्दां 2-3 दीस कंटिन्यू थंय प्रॉब्लेम जालो फेरीचो. स्कुलाची भुरगीं स्कुलाक सुद्दां पावली ना. टुरिजमाच्या अंडर एक आमकां जर मिलिटरी ब्रीज सुद्दां जरी मेळ्ळो जाल्यार थंयसर ट्युरिस्ट अशा प्रमाणान येतले. आमी खूब थंय बोटींग म्हण खूब कितें करूंक शकता. जर आमकां जर हे टुरिजम मिनिस्टरान जर दिले जाल्यार आमच्या मतदारसंघाचे जे भुरगे बेकार आसा हे थोडेशे तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता हेतून भरपूर फायदो जातलो आनी भरपूर कितें तरी आमी उदरगत जातली. हे मातशें आमच्या मंत्र्यान लक्षान घेवन आमचेर जाता तितले बेगीन मातशें करपाचें. थँक्यू स्पीकर सर. दिव्या राणी. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I request Honorable Tourism Minister to explore and expand the tourism spectrum in Sattari in areas of spirituality, in areas of wellness, ecotourism also. आमच्या भागान स्पीकर सर खूब जुनी खूब देवळां आसा आनी आय एम नॉट सेईंग I can't ask to develop all temples, but I request at least couple of temples in our areas to be taken up because they go back a long way. खूब वर्सां जुनी ती temples, especially आमच्या कोपाडे गांवान एक temple आसा ब्रह्मणी मामायाचें temple, which has lot of significance because people and devotees come from all over. कित्याक ताजे पळय ते तीर्थ आसा, it is supposed to be like the holy आमी तीर्थ म्हणटा, it has medicinal values. So कोणाक कितलेशे लोकांक जे कातीचो बी रोग आसता ते they come and take treatment. ते अगरशाळेन रावतात आनी they take treatment for months together. So if you could develop that temple, beautification of that temple, तशें आमचें भुमिका देवूळ आसा पर्याचें, ते सारकें मेन रस्त्यारच आसा temple. That is also very old temple which has a huge banyan tree in the compound also of that. If you could develop that temple, because these trees dates back hundreds of years, the temple dates back hundreds and hundreds of years. So old significance plus आमचो जो भाग आसा थंय इतले धार्मीक आनी सांस्कृतिक significance आसा, whether it is in terms of festivals that happen, ज्यो आमच्यो दिग्योत्सव म्हणा आनी धालो म्हणात, जे सगळ्यो ह्यो पळय जात्रा जातात त्यो सगळ्यो हे टेम्पल प्रिमायसिसान जातात. सो हे तर पूण त्या टेम्पलाच्या सरावंडींग लायटींग ना. It is in a very dilapidated condition, these temples. थंय पेवर्स ना आनी आमची बायलां पळय ड्युरींग फेस्टिवल्स ती ताजे थंय तांचे फेस्टिवल्साच्या टायमार थंय प्रदक्षिणां जातात, थंय तांचे पळय जे उत्सव जाता. सो दे गो थ्रू लॉट ऑफ हार्डशिप्स बिकॉज द टेम्पल्स आर इन अ डिलॅपिडेटेड कंडिशन. सो स्पेशली ही तर दोन खूब ओल्ड जुनी तर temples, if you could take up, that would be very helpful for our people. And to promote, since you're promoting spiritual tourism, that will help a lot, I think, because these temples are on the way, and especially Bhumika temple, it's on the way from Chorla Ghat. When you come down from Belgaum, it's right on the main road, just before Sakri. ताजे बरोबर for in terms of wellness center, जे already पोरू tender जाल्ले आसा ते wellness center in Keri. I think it was given to somebody, but nothing has happened after that. So हांव मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां की जातीतले बेगीन if that wellness center could be started, so it will create lot of job opportunities in Keri Panchayat and surrounding areas, because that area is very close to the beautiful Anjune Dam. And even near the Anjune Dam, if you could think of having a viewing gallery which will have a direct view of the beautiful dam. So if you could just come and visit and see, we can see a place. If you could think of having a viewing gallery which can give you direct view of the dam, and maybe along with the Department of WRD, if the beautification of the dam can be taken up, because that has not been taken up for a long time, that surrounding area, the dam is so beautiful, but you need to beautify that whole area. So last year, Janna WRD department had lit up the dam to celebrate 75 years. Just the 15 disank पळय जे लाखांनी थंय लोक आयले just to view the dam and the lighting of the dam. इतलो
टर्न म्हणल्यार थंय इवन स्मॉल शॉप्स इन दॅट एरिया बेनिफिटेड सो मच बिकॉज इतलो फुटफॉल आशिल्लो कित्याक नाजाल्यार आमच्या भागान देर इज नो there's a lot of sun and there is a lot of wind and there is a lot of trees, but there is no sea. But if we have to promote our area and hinterland tourism, we have to try different ways how to get tourists into our areas, whether in terms of wellness or spiritual tourism and ecotourism also. If tourism department along with forest department can work out something to look after our waterfalls, कित्याक आमच्या भागान जे कितले सुंदर waterfalls आसा which are not maintained, but along with tourism, if along with forest department, if we can work out something to look after the waterfalls, कित्याक फाटल्या दिसांनी जे कितें घडलें तें घडपाक जायना आशिल्लें in Mainapi. It was a very unfortunate incident, but that is because we need to have infrastructure which is not existing in our areas. So प्रत्येक वॉटरफॉल प्रत्येक वॉटर बॉडी आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जावपाक जाय आनी टुरिस्ट लाखांनी टुरिस्ट येता आमच्या त्या एरियान बट देर इज नो प्रॉपर स्ट्रक्चर. It is not a structured tourism thing that is happening right now because there is no reception area, there is no changing rooms, there are no toilets, there are no bins, there is nothing in those areas. So there are no lifeguards to safeguard the lives of the people. So if we have this structure in place, forest and tourism along. So I think we can do wonders, I think, for hinterland tourism, especially Amcha Bagan, if we can work together. So this was my main thing. At the same time, request the tourism department for HIMAS, जे खूप पेंडिंग आसा आमचे HIMAS in our areas. If tourism department can work towards them to give us the high marks because they have been pending for a long time. And request, 2 minutes, request Honorable Minister, if you can think of starting an art park in our area. We have land, but if an art park can come, we can have lot of activities in that area. You can have like farmers market. Ki आमच्या भागान खूप farming जाता, farmers आसा. There can be a farmers market, pop-up markets, and throughout the other time of the year also, you can have like a cycling track and areas like amphitheater where performing arts can happen. Kira, there's a lot of performing arts happening in our areas. So whether drama jata, kirtana jata, theatre jata, all that can happen throughout the year in our area, and that art park can be used for a lot of things. And the same thing, there can be like a waterfall or in some installations, fountains, so again, to see how tourists can come into our areas. So request the Honorable Minister to please look into it. Thank you, Speaker. Shri Krishna Salgar. Speaker sir, I stand to support the demands. Okay. I stand to support the demands. Sir, demand number 86 चेर उलयता आसतना न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी सगळ्यान पयलीं हांव सरकाराक आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता की फॉर द फर्स्ट टायम एक ग्रीन एनर्जी मीट म्हणजे G20च्या संदर्भान आज ग्रीन एनर्जी मीट जाली आनी त्या हातून 19 देशाचे डिप्लोमॅट्स येवन ग्रीन एनर्जीचेर भासाभास जाली आनी तातूंतल्यान खुबशे गोश्टी बऱ्यो जातल्यो ताजे बद्दल दुबाव ना पुणून म्हाका दिसता की आज रिन्यूएबल एनर्जी इज द इन थिंग म्हणटा तशें आनी आज म्हाका दिसता की आज जे आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आसा ताजें विजन आसा की बाय 2030 वी शूड बी ऑल कितें म्हणटाले हय आज न्ही ते आज टुरिजमाचेर आयज टुरिजम आसा कृष्णा सालकर. हें कितें दिला तर आज Demand number 20, 78 and 82.
हां ओके सर टुरिजमाचेर उलयता आसतना जो आमचो गोंयचो मेन स्टे आसा तर टुरिजम येदो व्हडलो वास्ट सब्जेक्ट आसा की ताजेर कितलेशेच उलोवपाक जाता पूण हांव मुरगांव तालुका पुरते आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरते उलयतां आनी आज म्हाका दिसता की आज मुरगांव तालुका सगळें आसून बसून कांय ना अशी आमची गत जाल्या म्हणजे आज आमचे कडेन एअरपोर्ट आसा आतां इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता पोर्ट आसा आमचे कडेन इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन आज बांदपाक आज रेल्वेन हातान घेतला आनी इतले आसून पसून खंय तरी मुरगांव तालुका इज टोटली निग्लेक्टेड फ्रॉम द मेन स्ट्रीम टुरिजम आनी म्हाका दिसता सगळ्या म्हणजे आज जशें सावथ आनी नॉर्थ गोवाक टुरिजमाक तुमी आज व्हडलो मोठ्या प्रमाणार वाव दिता म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाकूय त्याच दृश्टीन पळोवपा जाय कित्याक मुरगांव तालुका हॅज द पोटेन्शियल ऑफ अ व्हेरी Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. सर उलयता आसतना मुरगांव तालुकाक आज इतले ट्युरिस्ट पोटेन्शियल आसा पूण इट इज ऑलवेज गव्हर्मेंट म्हाका दिसता चडसो स्ट्रेस करता आसतना फक्त नॉर्थ गोवा पणजे आनी सावथ गोवा बेल्ट ताकाच पळयता आनी खंय तरी बाकीच्यो ज्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ताका खंय तरी निग्लेक्ट करता अशें दिसता आनी सरकारान मातशें आमकां सपोर्ट करचें कित्याक आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आज मुरगांव तालुकान देर आर सो मेनी थिंग्स आज सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें आज बायणा बीच आमकां स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आसतना एक आमचेर डाग आशिल्लो तो डाग आज काडून खंय तरी आज बायणा बीच आज डेवलप जाता एक मॉडेल बीच करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा ताजेर जरी काम सुरू जावना पूण म्हाका दिसता एक मॉडेल बीच म्हणून आज ताका करपाचो जो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान आमकां सांगला ताजेर ते काम करतले आनी तो एक बीच बरो इतले हाजे बद्दल म्हाका दुबाव ना आज वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर खारीवाडा बीच आसा खारीवाडा बीच म्हणटा तो एक एका टायमार वास्कोतलो सगळ्यात फामाद बीच लोक थंयच्यान फूल गोंयच्यान अशें येवन ते खारें उदक आशिल्ल्या कारणान थंय न्हांवपाक येताले आपली दुयेंसां कितें आसा ती बरी जावपा खातीर थंय येवन एक बाबा गिमान म्हणजे हातून एक वचून न्हांवन थंयच्यान बरें जावन वताले तो आज बिल्ड आज टोटली निग्लेक्टेड आसा आज त्या बिचार सगळी घाण आसा कोण ताजेर हें करना हांवें लास्ट टायम टुरिजम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिल्लें आनी टुरिजम मिनिस्टरान म्हाका एश्योरूय केल्लें की ताजेर क्लिनींग जातलें आनी तो बीच आमी परतो रेस्टोर करपा खातीर प्रयत्न करतले म्हणून पूण तशें कांयच जावना सर तो बीच तसोच आसा हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ताजेर एक लक्ष घालचें आज खुबश्यो गोश्टी आसा पयर आमचो सुभाष फळदेसाय बाई मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर मुरगांव फोर्टार गेलो तें पळोवपा खातीर सो एक सपोज सर्कीट करत आर मुरगांव फोर्ट आसा खारीवाडा बीच आसा बायणा बीच आसा आज एक गोंयांतले सगळ्यात सुंदरांतले सुंदर बिर्ला टेम्पल आज दाबोलेच्या बॉर्डरीचेर आज आयला आज शिवाजीचो टॉलस्ट स्टॅच्यू इन इंडिया आज खंय तरी दाबोले येता म्हणजे मुरगांव तालुक्यान येता आज INS गोमंतक जी आमची एक एरिया आसा थंय गोंयचें लिबरेशन सर सायन जाल्लें तो एक स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेव्हलपमेंट गोंयचो लिबरेशन इज अ व्हेरी बिग थिंग तोच स्पॉट हें जाल्लें सायन जाल्ली तो स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेव्हलप्ड आज केव्स आसा अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा प्री पोर्चुगीज महादेव टेम्पल पयरूच हाका येयलां तातूंत भितर तळी तशी आसा आनी अश्यो खुबश्यो एशियांतलो सगळ्यात फर्स्ट कॅजिनो आतां तरी कॅजिनो सर्रास आयल्या पूण एशियांतलो सगळ्यात पयलो कॅजिनो आशिल्लो तो वास्को आशिल्लो नाव इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी बट डेफिनेटली सरकारान सपोज ते एक हेरिटेज म्हणून ते टुरिजम डिपार्टमेंटान रेस्टोर करपाक घेत जाल्यार म्हाका दिसता एक सुंदर म्हणजे एक बरो म्हणजे एक ओल्ड स्ट्रक्चर आसा तो एंड वीच कॅन बी रेस्टोर्ड एक मेमरीज हें जावपाक शकता आज एक बॅट आयलंड आसा आज आमी जेन्ना टुरिजमाचें उलयता तेन्ना बॅट आयलंड आमचो जो आसा यू कॅन डेवलप ऑन द लायन्स ऑफ सेंटोजा आयलंड नाल्यार जेंटींग आयलंड्स आसा मलेशिया म्हणजे इतले ही दोन अशी आयलंड्स जी आसा गिव मॅक्झिमम रेवेन्यू टू एनी स्टेट आनी म्हाका दिसता गोंयान अजून पर्यंत तो कॉन्सेप्ट अजून पर्यंत ना बायणा बीच आज आमचो येदो व्हडलो बीच आसा द लॉंगेस्ट आय थिंक सो वन ऑफ द लॉंगेस्ट स्ट्रेचीस इज बायणा बीच आनी तो सपोज डेवलप केलो केबल कारान थंय बॅट आयलंडाचेर गेले इट कॅन बी डेवलप्ड ह्यो एक्सप्लोर करपा जाय ह्यो सगळ्यो
ज्यो एव्हेन्यूज आसा त्यो म्हाका दिसता सरकारान एव्हेन्यूज त्यो काडून दवरपा जाय. आनी मुरगांव तालुका म्हाका दिसता वीच हॅज बीन ऑलवेज ऑन द बॅक सीट, गव्हर्मेंटाच्या सदांच बॅक सिटार आसता. म्हाका दिसता ताका खंय तरी इल्ले थोडे तरी प्रमाणाचेर ताका पूश दिवपा जाय. एवरीबडी आज आमची गोंय टुरिस्टीक स्टेट आनी गोंय टुरिस्टांचेर आमचे सगळे गोंयकारांचे मॅक्झिमम आमी पोट भरतात. सो वाय मुरगांव इज बींग लेफ्ट आउट. मुरगांवांकूय डेव्हलप करचें, एक सर्कीट डेव्हलप करचें वेर मुरगांव तालुका ऑल्सो गेट्स द बेनिफीट ऑफ टुरिस्ट येता ते. नाजाल्यार टुरिस्ट हांगा एअरपोर्टा वयल्यान देंवले पणजे गेले, रेल्वे कडल्यान आयले मडगांव गेले पणजे गेले, आनी खंयच्यान आयले क्रूज लायनर आयलो, बिकॉज देर इज नथींग इन वास्को ऑर मुरगांव तालुका टू बी एक्सप्लोर्ड. पूण हें तुमकां हांवें सगळें सांगलां सर. हे सपोज इतल्यो सपोज मातशे बारीक बारीक प्रमाणार सरकारान स्ट्रेस करत जाल्यार म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाची पसून आज इकॉनॉमी जी एकदम खालावल्या, आज देर इज नथींग इन मुरगांव तालुका. सो म्हाका दिसता टुरिजम सेक्टर, टुरिजम मिनिस्ट्रान ताजेर चडांत चड स्ट्रेस करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी हें सगळें करतलो जाल्यार 2 मिनटां घेता. हें सगळें करतलो जाल्यार आमचे वास्को जे ट्युरिस्ट हॉस्टेल आसा जे 1918 बांदिल्लें तें एकदम हाका पडलां, म्हणजे सामकें डिटेरियोरेट जालां. एक बरो हॉल आशिल्लो, म्हाका दिसता थंय लग्नां जातालीं, खुबसो रेवेन्यू गव्हर्मेंटाक येतालो. पूण आज तें नाशिल्ल्या कारणान गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू ना. हांवें मिनिस्टराक बरयलां की तें ट्युरिस्ट हॉटेल डेमोलिश करचें म्हणून ताज्या जाग्यार एक नवें ट्युरिस्ट हॉस्टेल बांदचें. सपोज गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस इन डेव्हलपिंग मुरगांव तालुका एज अ ट्युरिस्ट सेंटर. हांव म्हणटा की पणजे आनी मडगांव इतले आमकां तुमी फूल हें करा. आतां पणजे तुमी पयर परशुरामाचो स्टॅच्यू बसयलो, वी आर व्हेरी हॅपी, बरें दिसता. ध्यान मंदीर केलें, वी हॅव नो ऑब्जेक्शन. तुमी पणजे सिन्स इट इज अ कॅपिटल सिटी थंय करूंकूच जाय, बाकीचे बेल्टारूय ट्युरिस्ट येता करूंकूच जाय. पूण डोंट लीव मुरगांव फ्रॉम द मेन स्ट्रीम. मुरगांवांकूय कितें तरी एक चालना दिया वेर आमच्याय लोकांक थोडे कितें पयशे जोडपाक मेळ्ळी, आमच्याय लोकांक थोडे कितें इकॉनॉमी तांची स्टँडर्ड ऑफ लिवींग तांचोय वाडचो. आनी त्या खातीर हांव मागता की इमिडिएटली पयलीं मिनिस्ट्रान ट्युरिस्ट हॉटेलाचें काम हातान घेवचें. ह्या बाकीच्यो ज्यो हांवें गोश्टी सांगल्या ताजेरूय भर दिवचो. आमी हायमास्ट सर केन्नासून मागत आसा. आतां आमकां निवडून येवन 1 वर्स 3 म्हयने जाले, पूण अजून मेरेन हायमास्ट आमकां एकूय मेळना. आनी आशिल्ले ते बी मातशे तांकां रिपेर करपाक जाय, नाजाल्यार तांच्यो लायटी पेटना जाल्यार कित्याक पेटना ते रिपेर करून घालपाक जाय. सगळ्या कडेन स्पिकर सर देवळांक नाल्यार चर्चीक नाल्यार मस्जिदांक तुमी लायटींग करता, पूण अजून पर्यंत वास्को अजून पर्यंत खंयच्याच हाका देवळाक नाल्यार मॉस्काक नाल्यार चर्चीक म्हाका दिसता सेंट एंड्रू आनी 1-2 देवळांक जाल्या. पूण हे सगळ्या देवळांक तुमी करची जाणे करून जे ते एक ब्युटी आसा, देवळाची ब्युटी आसा ती ब्युटी वाडपा खातीर हें करचें. आनी हांव त्या खातीर हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां, हांव 1 वर्स पयलीं मागिल्लें, ह्या वर्सा तरी ह्या बजेटान प्रोविजन करून म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक ट्युरिस्ट हॉटेल आमकां हायमास्ट आनी लायटींग हें मेन करता आसतना आमचो बायणा बीच तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आसा सर की आमी मॉडेल बीच करतले म्हणून. आज सगळे कडेन आमचे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आज मुरगांव तालुकान क्रूज टर्मिनल येता, आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड रेल्वे स्टेशन येता. हे जे ट्युरिस्ट येतले तांकां वास्को एक दीस रावन नाल्यार वता आसतना एक दीस वास्कोन स्टॉप घेवन रावपा खातीर टुरिजम डिपार्टमेंटान मातसो एफर्ट घेवचो. आनी म्हाका दिसता ह्यो ज्यो हांवें बारीक बारीक गोश्टी सांगल्या, आमचे बिर्ला टेंपल आसा, आमचे शिवाजीचो स्टॅच्यू आसा, आमचे एक आयकॉनीक क्लॉक टावर आसा जाचो गोंगो म्हणजे जाची बेल आज अजून पर्यंत 3 ते 4 किलोमिटराच्या रेडियसान अजून येता. आनी ती आमच्या एक वास्कोचो इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्ण बांदेकर ताणें ते आमकां करून दिले. सो देर आर सो मेनी थिंग्स आज मुरगांव तालुकान आसा. आनी हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता टुरिजम मिनिस्ट्रान आमकां मुरगांव तालुकाकूय इल्लें प्राधान्य दिवचें, आमकां इल्लें बजेट इल्लें एक्स्ट्रा दिवचें, बिकॉज दीस इज द मोस्ट अजून पर्यंत टुरिजम सेक्टर अजून टचूच जावना त्या एरियेन. सो तें करचें. आमचो मिनिस्टर व्हेरी डायनॅमीक आसा, आमी सगळे मानता. आनी ह्याय गोश्टीचेर कित्याक आज काबार करचे पयलीं एकूच सांगता स्पिकर सर, आज केवडिया म्हणटा थंय स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसा, इतलो पयस आसा, इट इज इंटिरियर, पूण आज थंय इतले ट्युरिस्ट वता, इतलो थंय आज फुटफॉल आसा की आज
आज म्हणजे लॅक्स एंड लॅक्स ऑफ टुरिस्ट एक टायमार अशें आशिल्लें की तो स्टॅच्यू घालता आसतना कित्याक थंय घाला इतलो पयस अशें उलयताले लोक इतलो टॉल कित्याक बांदपा जाय आशिल्लो इतलो इन्वेस्टमेंट कित्याक करपा जाय आशिल्लो पूण म्हाका दिसता फुडल्या आनी 10 वर्सांनी तो इन्वेस्टमेंट तो रिकवर जातलो पूण एक बरी गजाल की थंयच्या लोकांक जे हांगा आसा गुजराताक केवडिया गांवाचे तांचो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वाडला सर आनी तोच आमकां मुरगांव तालुकाक आमच्या लोकांचो वाडपा जाय कित्याक मुरगांव तालुका एक कॉर्नर पडटा एक डेड एंड पडटा थंय कोण तशें येवपाक वचना त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन परत एकदां एक हात जोडून विनंती की मुरगांव तालुक्याचेरूय ह्या वर्सा भितर कितें नाल्यार कितें एक्टिविटीज टुरिजमाच्यो स्टार्ट जावन सगळे आमच्या लोकांक कितें तरी एक अच्छे दिन म्हणटा तशें ताळे हाडून दिवचे देव बरें करूं. Shri Digamar Kamath. त्या डिमांड्साक सपोर्ट करपाक आनी त्या डिमांड्साचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. आज जे डिमांड सभाघराच्या मुखार आसा तातूंत भितर टुरिजम, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी आनी आयटी सगळ्यांत म्हत्वाचो डिमांड म्हणजे टुरिजम. मायनींग बंद जातकीर आय थिंक टुरिजम हॅज बीन द बॅकबोन ऑफ गोवाज इकॉनॉमी अशें म्हटल्यार फाल्स ठरपाना. नंबर ऑफ टुरिस्ट विजिटींग द स्टेट हॅज इन्क्रीज इमेन्सली सामकें म्हणजे आमच्या पॉप्युलेशनाच्या कितलेशे पटीन मायज टुरिस्ट आज गोंयांत येतात आनी ते जेन्ना गोंयांत येतात तेन्ना तांकां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप बऱ्यो फॅसिलिटी दिवप हें सरकाराचें काम ठरता. फॉर्च्युनेटली टुरिजम मिनिस्टर हॅज बीन मेकिंग लॉट्स ऑफ एफर्ट्स टू इम्प्रूव द इमेज ऑफ द स्टेट बिकॉज टुडे गोवा इज नोन फॉर टुरिस्ट डेस्टिनेशन. आमकां खरें म्हटल्यार भायर सुद्दां वचून प्रचार करपा नाका प्रोपागंदा करपा नाका. कोण आयलो मनशाक गोवा म्हणटे कितें तें खबर आहा आनी इट इज आय वूड से इट इज अ स्टेट ऑफ फेस्टिवल्स, इट इज अ स्टेट ऑफ वेडिंग डेस्टिनेशन, इट इज अ स्टेट ऑफ स्पोर्ट्स डेस्टिनेशन. म्हणजे फाल्यां कसलेय स्पोर्ट्साचे नॅशनल्स जेन्ना डिस्कस जाता फेडरेशनाच्या एवरीबॉडी सेज दॅट दे वॉन्ट टू होस्ट इट इन गोवा. वेडिंगां कोणाची जातात 2 फॅमिलीची दे से दे वॉन्ट टू होल्ड इट इन गोवा. सो गोवा हॅज ऑलरेडी डेव्हलप्ड एज अ डेस्टिनेशन फॉर होल्डिंग वेडिंग्स, फॉर होल्डिंग स्पोर्ट्स नॅशनल्स अँड फॉर फेस्टिवल्स. सगळे तरेचे फेस्टिवल आज गोंयांत जातात तरेचे आनी ऑल फेस्टिवल्स आर वेल अटेंडेड सामके एकदम बरे टुरिस्टांकय बरें एट्रॅक्शन जाता. आतां हें सगळें करता आसतना उदळ बाब चंद्रकांत शेट्टी म्हजो कलीग ताणें म्हटलें एक मेडिकल टुरिजम हो कन्सेप्ट आमी खूब वर्सां जालीं म्हणटात की मेडिकल टुरिजम एक्सप्लोर करपा जाय. म्हजो मित्र पयलींचो जो आतां हयात ना बाब विक्टर आल्बुकेर ताणें जेन्ना विक्टर आपोलो हॉस्पिटल स्टार्ट केलें न्हय मडगांवांत ताजें इंटेंशन आशिल्लें टू गीव सपोर्ट टू मेडिकल टुरिजम कारण मडगांवां स्टेशन आसा एअरपोर्ट लागीं आसा आनी तातूंत ताणें खूब एफर्ट्स केल्ले आनी आमकां खूब फॉरेनर्स ताज्या हॉस्पिटलां येताले ते पळोवपाक अजुनूय ताज्या हॉस्पिटलांक फॉरेनर्स येतात. हियर कनेक्टेड विथ सम फॉरेनर्स बी आनी ताका लागून कारण आमी म्हणटात की कोणी आयलो जाल्यार सांगता की गोंयांत येता किंवा इंडियेक येता तो पयलीं म्हणजे दांताचें बिताचें सगळें करता आनी वता बिकॉज आवटसायड इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. गोंयाक हांगा सामकें चीप. म्हजो एक फ्रेंड आहा बॉम्बेचो तो म्हणटा आपूण 3 म्हयन्यांत येता आनी कलंगूट एक रूम घेवन प्रॅक्टीस करता डेंटल हें प्रॅक्टीस करता 3च म्हयने सिजनाक अँड ही मेक्स मनी एंड गोज. बरो दोतोर सामको म्हणजे अशें वातावरण आसा. फॉरेनर्स ऑल्सो प्रिफर टू डू ऑल दॅट मेडिकल थिंग्स इन द स्टेट ऑफ गोवा पूण तांकां प्रॉपर गायडन्स प्रॉपर फेसिलिटीज आनी पीपल शूड नॉट टेक एडवांटेज अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता मेडिकल टुरिजम मोठ्या प्रमाणाचेर प्रॉस्पर जावपाक शकता इन द स्टेट ऑफ गोवा. स्पिकर सर उदळ उलयता आसतना आमी आयकलें की सरकार कसले कसले पॉलिसी करता टुरिजम डिपार्टमेंट. शॅक्स पॉलिसीज आहेत, वॉटर स्पोर्ट्स पॉलिसीज आहेत, हेरिटेज पॉलिसीज आहेत. खंयचीय पॉलिसी तुमी करपा हरकत ना. पॉलिसी आसपाकच जाय पूण एनी पॉलिसी शूड नॉट डिप्रायव द गोवन ऑफ द जॉब्स अँड अदर थिंग्स. म्हणजे गोंयकाराक त्या पॉलिसी गोंयकाराक भायर उडोवपा जायना इतलें तुमी लक्षांत दवरा. आय एम शुअर दॅट मिनिस्टर वील ऑलवेज कीप द इंट्रस्ट ऑफ ए गोवन. हांव कित्या खातीर म्हणटा की आतां जालां कितें हांव पयर वाचतालो खंय तरी पेपराचेरच आयलें की कोणे तरी एकल्यान बरयल्लें की आपूण
विजीट करपाक गेलो शॅक्साक जाल्यार खुबशे शॅक्सांनी आपल्याक भायले लोक दिसले देवर ऑपरेटींग. म्हणटा नांवार आसा गोंयच्या गोंयकारांच्या घेता आसतना गोंयकार घेतात पूण ते शॅक्स चलयतात भायले. म्हणजे आमकां मागीर एक फावटी प्रश्न पडटा अरे बाबा हें शॅक कोणाचें अशें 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 खुबशे कडेन आज जावपाक लागलां. वी आर प्रॅक्टिकली आमचे गोंयकार जे सुसेगाद रावतात आनी दे वॉन्ट म्हयने आमचे आपल्याक दिता तूं चलय अशे पद्दतीन जावपाक लागिल्लें आसा वीच इज डेंजरस फॉर द यंगर जनरेशन. मुखार त्या पिळगेक म्हारग पडटलें. ताजे खातीर कितें जाल्यार तुमी सोल्युशन काडचें अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, ह्या खेपेक शिगमो आनी कार्निवाल एक बरे उमेदीन ताणें खूब सपोर्ट केलो आनी जालो. पूण म्हाका दिसता ते पयशे पळय जे ते दितात शिगमो आनी फेस्टिवलाक म्हाका खात्री आसा की ह्या खेपेक ते वाडयतले म्हणून. ताणें वाडोवपाक जाय. हांव मिनिस्टरा कडेन पयलीं म्हाका सांगिल्लें की यू इन्क्रीज दीस करता तो सारको करा. तुमी 20 कडेन 18 कडेन 20 कडेन शिगमो करता आनी कार्निवाल करता. थिंक ऑफ रिस्ट्रिक्टिंग इट टू 4 or 5 मेजर सिटीज. आनी थोडे कडेन अशें जालें की लागीं लागीं केल्ल्यान लोकच ना, पळोवपाक लोक ना. सो आय वूड रिक्वेस्ट हे मिनिस्टर टू आयडेंटिफाय 4 or 5 important places so that they can come there and then you have a better दीस. नाल्यार कितें जाता हें चड जाता आनी तुमकां पयशे मागीर डिस्ट्रिब्यूट करपाक तुमी नॉमिनल पयशे दितात सगळ्यांक अशें जाता तें प्रॉब्लम. स्पिकर सर, आतां मडगांव सिटींत एक म्हणजे सगळ्यांत म्हत्वाचें कोंकण रेल्वेचें स्टेशन इज लोकेटेड इन मारगांव आनी जवळ जवळ 60 to 70 trains connecting all the states in the country pass through Madgaon, including Rajdhani Express, Vande Bharat Express, you name the train, which all these trains stop at Madgaon. म्हणजे जवळ जवळ मडगांव स्टेशनाचेर लाखांनी टुरिस्ट वर्साक देंवतात. आतां थंय टुरिस्टां खातीर एट्रॅक्शन म्हणजे कितें जाता स्पिकर सर, हांव सदां म्हणटा टुरिस्ट खंय वता खंय आमी खंय भायर गेले when we land at the airport or the station थंयचे एटमॉस्फियर पळयतात and we make an impression whether this city is good or bad. आनी म्हणून म्हाका दिसता टुरिजम मिनिस्टर should think of doing something, contribute something for the benefit of the tourists to attract them. and मडगांव स्टेशनाच्या भायर परिसर मातसो ब्युटिफाय केलो कितें केलो आमी PWDच्या मार्फत रोड बीड सगळें करता पूण तरी आसतना टुरिजम डिपार्टमेंट शूड स्पेंड सम मनी for beautification of that area so that tourist who steps out of the station feels that he has entered a good area, good destination. आपले आयकल्लें तशें डेस्टिनेशन आसा अशें एक इम्प्रेशन स्पिकर सर जावपाक जाय. मडगांव आमकां थोडे हांव मिनिस्टराक म्हणलां की आमकां थोडे हायमास जाय. म्हाका व्हडले नाका 20 मिटराचे बी 9 मीटर 12 मीटर अशे थोडे 4-5 हायमास. आमचे एक अंदू राम मंदिर आहा अयोध्येचें तें ह्या वर्सा एंड पर्यंत कंप्लीट जातलें आनी त्या निमित्यान हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की आमच्याय मडगांवां राम मंदिर आसा आनी रामाचो भक्त हनुमान मंदिर आसा आनी आमचीं मंदिरां ल्हान आसा. तूं बाकीचे कडेन जी पळय ब्युटिफिकेशन करता ती मंदिरां खूब व्हडलीं आसता. मडगांवां चडशीं मंदिरां ल्हान आसा. हीं 2 मंदिरां आनी एक सेंट सेबेस्टियन चर्च ज्या भागांत हांव रावलो वाडलो आनी ज्या चर्चाच्या स्टेप्साचेर आमी बसताले ल्हान आसतना आनी जेंच्यान हांव पयलीं कावन्सिलर जालो फ्रॉम दॅट एरिया ते सेंट सेबेस्टियन चर्च जांकां आमी सिमेट्री करपाक हेल्प केली आनी म्हणून ते तेन्ना मागीर चर्च जालें. पयलीं ते सेंट सेबेस्टियन चॅपेल आशिल्लें तांकांय एक ब्युटिफिकेशन आसा ते स्पिकर सर हेल्प करचो. एक फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल एक मडगांव जावचो आनी ताच्याच बरोबर एक हेरिटेज फेस्टिवल जावचो. मडगांवां आबाद फारिया रोड आनी कोमाची एरिया आसा सगळी पयलींची पोर्चुगीज तेंपा वयलीं सगळीं हेरिटेज हावसीस. तर एक हेरिटेज फेस्टिवल थंय आनी एक फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल खंयच्या तरी एक बऱ्या ग्रावंडाचेर हांव मागतां की ताणें आमकां हेल्प करचो. दुसरो एक म्हणजे तें लोहिया मैदान आमी आतां रिनोवेट केलां. अनाफात गार्डन म्हणून आसा आमचें. अनाफात गार्डन इज बींग नाव टोटली रिफर्बिश्ड. फॉर्च्युनेटली आज वना फॉरेस्ट मिनिस्टरान ते इंट्रस्ट घेवन पयशे बिशे सँक्शन करून आनी चीफ मिनिस्टरांनी फायनान्सांतल्यान दिवन वी आर स्पेंडींग अरावंड 1.5 to 1.6 crores एंड वी आर मेकिंग दॅट म्युजिकल फावंटेन सामकें परतें एकदां लायव्हली करतात. तातूंतल्यान आमचो प्रयत्न आसतलो की 5-star हॉटेलांनी जे ट्युरिस्ट रावतात तांणी शुक्राराक शेनवाराक थंय येवन तांकां फ्री शो आमी जो शो फ्री आसता ते पळोवचें असो एक प्लॅन चल्ला.
which can help tourism. कारण म्युझिकल फावंटेन ह्या सायडीक खंय ना आनी म्हज्या कोतान महाराष्ट्रांतले लोक आयले जाल्यार थंय येतात, कर्नाटकांतले लोक आयले जाल्यार थंय येतात. खूब जाणांनी आमचे ते म्युझिकल फावंटेनाचे हे फोटो बिटो काडून व्हेल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी करपा खातीर. पण ताजो एक फायदो इनडायरेक्टली टुरिजमाक एनकरेज जातात. आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें मातशें मडगांवचे हाजेर मातशें लक्ष घालचें. आमचे डिमांड चड ना व्हडले, पूण तरी आसतना मातशें सपोर्ट केलो जाल्यार आनी बरें पडटलें आमकां. मेन प्रॉब्लेम हांवें ताका सांगलें त्या भशेन रेल्वे स्टेशनाचेर कितें करपा जाता तें मातशें मिनिस्टरान लगे बिकॉज दिस इज अट्रॅक्ट टुरिस्ट. 50% टुरिस्ट दे कम बाय ट्रेन्स सगळे त्या सायडीन. थंय तांकां मातशें एक बरें पडटलें अशें म्हाजें दिसता. हांव परत एकदां स्पिकर सर ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. 2 शब्द पुरो. Alesh, Reginald Lawrence, Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion, oppose the demand of grants moved today. I would like to speak on demand number 207882. Speaker, sir, आमची वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती गांवांनी आमची विलेज आहे. अस्सोलना, वेल्ली, आंबेली, चिंचिणी, देवसा, सिर्ली, सालजारा, रामापूर, सांजे दियारेल, दिगारपाली ह्यो सगळे आमचे गांव आहाय ते माडांनी, शेतांनी, दोंगरांनी, तोड्यांनी, जोऱ्यांनी, प्लस चर्चींनी, टेम्पलांनी हे सगळें भरलो आहाय. आनी ही आमकां सांबाळपाक जाय. आमचें ऑलरेडी ब्युटिफूल आहा, येतात ट्युरिस्ट येतात हे सगळें पळोवपाक. थोडे आमचे डिमांड आहाय, व्हडले ना. आनी थोडे म्हणजे आतां आमची एक अस्सोलना चर्च आहा, थिंगा एक क्रायस्त किंग आहा आनी तो एशिया नंबर 1 आहा. आनी ह्या क्रायस्त किंग चोवपाक जायते ट्युरिस्ट येता, लोकल जावं भायले जावं. आनी हांगा जायते फोटो काडटा, जायते तेजी एडवर्टायज जाता. आनी थिंगा ऑल उगार ब्युटिफाय करपाची गरज आहा. फाटीं हांवें घातले पयले घेयिल्ले प्रोजेक्ट म्हणून केन्ना जालो ना, मुखार गेलो ना. हांव मागता हो प्रोजेक्ट मातसो बेगीन फास्ट वचपाक आनी हो कंप्लीट जावपाक. तेजे भाशेन सर स्पिकर सर आमचे थोडी 2 हिल टॉप आहाय, एक चिंचिणी आहा, एक बाराडी म्हणून. ते दोनूय हिल टॉपाचेर गेले जाल्यार तुका आख्खो दोयर दिश्टी पडटा, आख्खो वास कोसोन दिश्टी पडटा. बाराडी गेले जाल्यार तुका आख्खी ती न्हंय दिश्टी पडटा, रिवर साळ मागीर बोटी येता ती म्हणटा आख्खें मोबर काबूल सगळें दिश्टी पडटा. हे दोनूय उगार आमचे मातशें ब्युटिफाय जावपाक जाय. स्पिकर सर ट्युरिस्ट जेन्ना आगोंदा ते कानागिनी वयता आसतना ते बिचेर आमची विलेज्यो चिंचिणी जावं अस्सोलना जावं वेल्ली क्रॉस जाता. पूण हे तिनूय विलेजांनी खंय आमचो एक पब्लीक टॉयलेट्स न्हय. हांव मागता हे लुगार फ्रॉम रामापूर टू बेतूल एटलिस्ट 3 तरी बरे टॉयलेट घालचे म्हणून, कित्याक हे ट्युरिस्टांकूय आनी लोकल्सांकूय फायद्या पडटले. स्पिकर सर आमची गांवांनी जायतीं ट्रेडिशनल फेस्टां जाताय, फेस्त जाताय, जावं सोंजाव जाताय, जावं फेस्तां आनी गणेश फेस्टिवल जाताय, होली जाताय. तेजे भाशेन आनी एक फेस्टिवल आहा सांकोड म्हूण, तें 29 जून सेंट पिटर फेस्ट, ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते सेलिब्रेट करतात. आनी हे फेस्त आहा ते हेका फेस्टिवलाक एक डिफरंट टायप ती होळी जे नुस्तेकार यूज करतात ते दिसा ते सगळीं बांदतात, एक प्लॅटफॉर्म करतात न्हंय आनी डेकोरेट करून म्युजीक आनी ते आख्खे नुस्त्याच्या सिजनाक आख्खे न्हंय ते रावंड मारतात. हांव म्हाका जशें तुवें सोंजाव प्रमोट केला हेच भाशेन हेंय फेस्त हे सांकोड होय प्रमोट करपाक जाय ट्युरिजमाचेर. स्पिकर सर येस ट्युरिजम इज अ बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. पूण डिमांड चोवपाक गेलो जाल्यार फॉरेन टूर बजेट 50% इन्क्रीज जालो. तेजे भाशेन एडवर्टायजमेंट बजेट 100% इन्क्रीज जालो. कांय वर्सां आदीं हेच ऑगस्ट हावजां एक डिस्कशन आनी रिकमेंड केल्लें जे मिनिस्टर्स ऑफिसर्स कोण भायर येतात ते रिकमेंड केल्लें बंद जावचें म्हणून. कित्याक एडवर्टायज करता जाल्यार आनीक ऑनलायन जायते मोड आहाय, तिन्या करपाक जाता आनी हो डिस्प्लेस बंद करपाक जाता. स्पिकर सर हे प्रोफेशनल फी म्हणटा कितें हे लास्ट टायम 22 lakhs जाल्ले ते 550 lakhs जाल्ले. तेजे भाशेन सर डिपार्टमेंटान
255 lakhs गेल्या त्या वर्सा सबसिडी म्हणली तर पूण ह्या वर्सा सबसिडी ती 5 लाख जाले ही कितें मिस्टेक जाल्या वो पूण आनी सबसिडी कितें तें कांयच कळना स्पीकर सर CAGन लेटस्ट ऑडिट रिपोर्टाक गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन केलो स्पेंडींग केला अदर चार्जीस म्हणून आनी हो फिगर लास्ट टायम मारलो 5,186 lakhs तो आतां 10,180 lakhs जाला आतां अदर चार्जीस म्हणल्यार आनी एमावंट इतलो हें कांय समजना स्पीकर सर ट्युरिजम बोर्डान ज्यो प्रॉपर्टीज आसल्यो त्यो प्रायवेट एजन्सीक 30 years लीज दिलोय सो हांव मागता हें डिसिजन परतें रिव्यू करपाक जाय आनी त्याच भाशेन ते GTDC स्टाफ आहलो तांचें सिट्युएशन कितें मातशें चोवपाक जाय स्पीकर सर डिमांड नंबर 20 प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिमांड सो प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंटान मॉडर्न मशिनरीज आसपाक जाय पूण आतां हिंगा एक बजेट हेड आनी एक एड केलो आहा रिफ्रेशमेंट एंड स्टेशनरी म्हूण आतां जायतीं गव्हर्मेंट ऑफिसां सगळीं ई ऑफिसां जाताय आनी हे आतां कॉस्ट हेजो स्टेशनरीचो ग्रीन शीट जावं वा फायल जावं तेजो कॉस्ट वाडला देंवला काय तोच आहा स्पीकर सर डिमांड नंबर 82 इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सो हेजेर ई गव्हर्नन्स जे आमचे इम्प्लॉयमेंट सारकें जालें ना अजून फूल ताजे डिपार्टमेंटान एक प्रोएक्टीव स्टेप्स घेवपाक जाय सगळीं गव्हर्मेंटान ई गव्हर्नन्स करपाक तेजे भाशेन थिंगा एक फॉरेन टूर ताका एक बजेट आहा तो इन्क्रीज केला 2 to 7.5 पूण इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी फॉरेन टूर कित्याक जाय सो हांव इतल्यान म्हणून कट मोशनाक सपोर्ट करता आनी डिमांडाक ओपोज करता Shri Rodolfo Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. आमचो टुरिजम मिनिस्टर वेल ट्रॅवल जावन आसा सगळे गांव तो भोंवलोलो आहा आनी ताका भरपूर आयडिया आहा टुरिजमाची मेन म्हणल्यार टुरिजम गोंयांत वाडयतलो जाल्यार बऱ्यांतली बरी एडवर्टायजमेंट जावंक जाय आख्ख्या वर्ल्डाक बऱ्या व्हडल्या व्हडल्या सिटींनी आनी आमच्या गोंयचो कल्चर आमची सगळे ब्युटिफिकेशन बऱ्यांतले बरे झरी जावं आमची आयलँडां हे वस्तू दाखोवपाची गरज आहा आनी हें करतलो जाल्यार बील बोर्ड्स आसता एवरी कंट्रीक एवरी सिटीनी एवरी प्रायम एरियान तुका व्हडले बील बोर्ड्स आसता त्या बील बोर्डाचेर तर एडवर्टायज करीत आमचे गोंयचो कल्चर आमचे लोक कशे चलता पळय दाखयत जाल्यार आमकां टुरिजम आनीक बुस्ट जातलो तशेंच गोंयांत आतां बीच सायडीच्यान ऑलमोस्ट टुरिजम आतां येताच तेच भाशेन हिंटरलँड टुरिजम जावपाची चड गरज आहा आमचे न्हंय तशेंच आमचे स्प्रींग आमचे ब्युटिफूल जागे बरे जागे हे दाखोवपाची चड गरज आहा खुबश्या जाणांनी आमच्या भावांनी हिंगा सांगलेलें आहा की हिंटरलँड टुरिजम जावंक जाय तशेंच आमचे झू आतां गोंयांत कोण ट्युरिस्ट येतलो जाल्यार एक बरो झू पळयतलो म्हणल्यार एक झू ना एक बरो झू करीत न्हू जाल्यार कितें आहा आमचे ट्युरिस्ट आनीक एट्रॅक्ट जातले तशेंच बर्ड सँच्युरी अशें कितें करून आमच्या गांवांत टुरिजम वाडोवपाची चड गरज आहा आनी लोकल्सांक आमच्या जाता तितलो बिजनस मेळोंक जावं हें एक जावंक जाय आनीक सांगतलो म्हणल्यार स्पिकर सर फॉरेनरांक मातशें हिंगा डिफरन्सीस जालेले आहा मेडिकल गोवा मेडिकलान तर गेले जाल्यार तांकां रेटी स्पेशल धरलेली आहा तांकां रेटी मायज धरलेली आहा आमकां तर लोकल्सांक जर आतां कोणा इंडियन्सांक 50 वेळार तांकां 20 अशें मायज धरलेली आहा तशें डिफरन्स जावं उपकारना जावं म्युजियमांनी पासून ते फॉरेनर म्हणल्यार तांकां मातशें मायज चार्जीस धरलेले आहा हे चार्जीस अशें मायज धरले जाल्यार हे पयशांचो हिशोब पयशांक लागून न्हू मात कितें आसता जेन्ना आमीच तर गोंयकार केन्नाय दुसऱ्या स्टेटीन गेले आनी थिंगासर आमकां गोवन्सांक इतले असो म्हणून तर रेट लायलो जाल्यार आमकांय दूख जाता आनी अशें जाता की ह्या गांवांत आनी केन्नाच येवपाचें ना अशें जावं उपकारना इल्ल्या पयशांक लागून आमी ट्युरिस्ट खुबशे आमचे ट्युरिस्ट हिंगा येवपाचे बंद जाता अशें जावं उपकारना तशेंच आमचे शेक जे हिंगासर आमचे
शेक आतां अलॉट कोता ते शेक गोंयकारांकूच दिवंक जाय आनी पळोवंक जाय गोंयकारूच थिंगा कूक आहा पळय कितें पळय ते गोंयकार कूक एक तरी जावो कित्याक हांव फाटल्या दिसांनी आरंबोल गेल्ले तेन्ना एका शेकान भितर सरले आनी थिंगासर त्या वेटराक आपयलो तो वेटराक आपयलो तो कोंकणी नको ताका एक नुस्त्याची पण ऑर्डर दितलो तो घेवपाक नको म्हणून आमी कुकाक आपय सांगले तेणें मागीर कुकाक घेवन येयलो तो कूक कोंकणी नको आनी हिंदी सारकी नको असली परिस्थिती जावंक उपकारना आनी कितें जाता ते डीश मागीर कसलेय रांदता आनी लास्टाक मागीर आमचें गोंयचें नांव पिड्यार जाता ते अशें आमचें गोंयचें नांव पिड्यार जावंक उपकारना तशेंच हिंगासर बिचींचेर वॉटर स्पोर्ट्स वाडोवंक जाय वॉटर स्पोर्ट्स तशेंच आमच्या गोंयकारांक जाता इल्लो फायदो जाता बिजनस करपाक ते वाडोवंक जाय तशेंच बिचीचेर आतां कितें आसता खुबशे एक पाट प्लास्टीक आसता जावं बॉटली उडयता हें कितें आसता थोड्या गांवांनी मिशिनां आसता ती मिशिनां कितें जाता एक तूं प्लास्टीक तर घालची तुवें तर 10 बाटले प्लास्टीक घातल्यार तुका कुपनां येता आनी ती कुपनां घेवन मागीर ती लोक मागीर ते कुपनां घेवन बसीक यूज करूंक जाता जावं एका मॉलान वयता आनी कितेंय घेवंक जाता मात ही तर मिशिनां तर दवरली जाल्यार कितें आहा कोणी लोकल लोक थिंगासर प्लास्टीक एकठांय करून त्या मिशिनान घालतले आनी अशें करून आमची बिची क्लीन उरतल्यो आनी अश्यो लाँग पावच्यो ना आनी बऱ्यांतलें बरें थिंगासर टॉयलेट आसपाची चड गरज कित्याक आमचें इंडियन टॉयलेट मातशें डिफरंट आसता आनी फॉरेनरांक तुका स्वता टॉयलेट क्लीन जाय आसता टुरिस्टांक तशेंच आनी सेक्युरिटी तांकां मोस्ट इम्पॉर्टंट वीथ कॅमेरा केन्नाय कसले अनटुवर्ड इन्सिडंट जायना जावपाक हें चड आनी चड गरजेचें आनीक हॉटेलां जीं येता हॉटेलांक फूल फॅसिलिटी दिवंक जाय तांकां तर रस्ते ना जाल्यार तांकां बऱ्यांतले बरे रस्ते तांकां करून दिवंक जाय फॅसिलिटी तांकां दिवंक जाय तेच भाशेन पळोवंक जाय की हॉटेलाची सुवेज जी आमच्या शेतांनी वचना जावपाक तशीच एका वाहनी वचना जावपाक अशें करून आमचे ट्युरिजमाक लागून आमचो गांवूय पिड्यार जावंक उपकारना तेंय म्हाका सांगपाचें आहा तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीचेर कितें आहा स्पिकर सर आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीच्या नांवान एक 4 लाख जमीन आहा ही 4 लाख जमीन ही आमच्या ST लोक थिंगासर भाजी रोयताले आनी ही आमच्या ST बोर्डान आहा आनी ह्या रिजनाक लागून हांवें एक लेटर केल्ली की 25,000 जमीन स्पोर्ट्साक ट्रान्सफर करची म्हणून कित्याक आमचे हे STचे यूथ हे टॅलंटेड यूथ जावन आहा आनी बरे शेवपी आनी वयता थिंगासर ते जिखता आनी चड आनी चड गरज आहा तांकां ग्रावंड ना आनी हे ग्रावंड तांकां दिवपाक हे जमनीचेर हांवें एक लेटर केल्ली आहा 25,000 जमीन ही हांव मागता आमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन की ही जमीन 25,000 एक ट्रान्सफर करची आनी आमच्या गांवच्या लोकांक त्या STच्या लोकांक तेंच्या बेनिफिट्साक ही जमीन यूज करपाक तेणें दिवची म्हणून थँक्यू आनी ह्या इन्शुरन्स म्हाका तेणें ह्या हावजान मातशें दिवचें थँक्यू Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, demand number 78, tourism. Speaker sir, tourism departmentaचे काम कितें आसता? Tourism रेग्युलेट करप आनी प्रमोट करप आमच्या गांवांत. पूण डिपार्टमेंट जर फाल्यां टुरिस्ट जावंक सोदता जाल्यार डिपार्टमेंटाचें जावप कितें? स्पीकर सर, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्केटाचें बजेट 12.7 crore गेल्या वर्सा आशिल्लें ह्या वर्सा 27 कोटी रुपया जालें डबल केलें ऑलमोस्ट. सो हे कित्या खातीर डबल केलें? स्पीकर सर, इफ आय आस्क द इटनरी of the places which the department wants to holiday, I mean visit. From the LEQ replied, they say that the well-traveled minister is traveling to Japan, Spain, Singapore, South Korea, Kazakhstan, Australia, New York, Russia, Bahrain, Oman, Qatar and Saudi Arabia. Speaker sir, उरला कितें आनी? हे इतले गांवांतले लोक जर आयले येतले दिसता तुका? रशियेच्यान लोक येतले, दे आर फायटींग अ वॉर विथ युक्रेन, दे गोइंग टू कम एनीवे. स्पीकर सर, आमचो मंत्री पुर्तुगालाक गेलो,
बरे लिडरांक मेळ्ळो सांगलें आमी हें करतले तें करतले म्हणून ह्या सायडीन मुखेलमंत्री म्हणटा पुर्तुगेज सिंबॉल सगळे इरेज करुया. सो स्पीकर सर हे इव्हेंट चालूच आहा आनी इव्हेंट्स आर अ मेजर ड्रेन ऑन द डिपार्टमेंट्स फायनान्सीस. स्पीकर सर आतां इश्यू कितें आहा वेदर गव्हर्मेंट फॉलोज अ प्लॅन. नाव इट वॉन्ट्स टू मेक प्रॉमिसीस but look at the promises. What you promised you have failed to fulfill. And the trend implies that your future promises are also bound to fail. गेल्या वर्साचे प्रॉमिस पळय पिलिग्रिमेज रिजुविनेशन कितें जालें फेल जालें. डिजिटल म्युजियम एट आग्वाद, रिस्टोरेशन ऑफ काबदराम फोर्ट, डेव्हलपमेंट ऑफ मॉडल विलेजीस, इको टुरिझम, नेचर एज्युकेशन पार्क फॉर वेस्टर्न घाट्स एट सालावनी and trekking corridors and camping areas at Dudhsagar. All of them have failed to take off. स्पीकर सर गोवा हार्ट प्रोजेक्ट म्हणून आहा हो गेल्या वर्सा प्रपोज केलो मागीर कोण तरी गुजरात गेलो गुजरातच्यान आयलो आनी म्हणून आलो युनिटी मॉल करता म्हणून. आतां युनिटी मॉल गुजराताक कितें आहा इट्स अ स्टँड अलोन स्ट्रक्चर. हियर दीस युनिटी मॉल इज गोइंग टू को एक्झिस्ट विथ द गोवा हार्ट. स्पीकर सर डिपार्टमेंट कन्फ्यूज जाला म्हणून ह्या युनिटी मॉलाक आतां 100 कोटी रुपया सेंटरा कडच्यान येतले अशें म्हणून आमी वाचलां. आय होप द मिनिस्टर मॅनेजीस टू गेट इट बिकॉज अशें खूब सेंटरा कडच्यान प्रॉमीस केल्ल्यो वस्तू येताच म्हणून गॅरंटी ना. स्पीकर सर गोवा टुरिझम बोर्ड म्हणटा तो 1 वर्साक 2दा मेळटा आनी तांची डिसिजनां आहा ती डिफर जातात. आतां म्हाका सांग खंयची पॉलिसी हे गोवा टुरिझम बोर्डान गेल्या वर्सान फायनलायज केल्या. एक खंयची तरी पॉलिसी फायनलायज केल्या खंयची ती सांग. स्पीकर सर तुम्ही प्रपोज केलें कॅरेवन टूर्स. वेर आर द कॅरेवन पार्किंग एरियाज. गोवा इज वेल नोन फॉर मायस म्हळ्यार कितें तुमी कन्वेंशन सेंटर 89 crores घालून रौदे ऑरियन थंय घालतात म्हळ्यार इन अ प्लेस वीच इज प्रोन टू फ्लडिंग. स्पीकर सर कन्वेंशन सेंटर तालिगांव जावपाचें आसलें. आतां एक कितें 1320 लोकांची कॅपॅसिटी नेक्स्ट टू इंटरनॅशनल सेंटर येवपाचें आसलें. आतां तुमी एक ट्रॅफीक आनी फ्लड प्रोन एरियन व्हरतात. सो इफ यू वॉन्ट टू प्रमोट मायस म्हणल्यार मिटिंग्स इन्सेंटिव्स कॉन्फरन्सीस एंड इव्हेंट्स टुरिझम. स्पीकर सर म्हजें सजेशन आहा की मुखेलमंत्र्यान आनी टुरिझम मंत्र्यान GST टुरिझम सेक्टराचेर देंवोवची. तुका याद आसतली मनोहर पर्रीकार म्हणटालो 28 18 करुया रेस्ट वी वील बेर म्हणून. ताजेर ऑलरेडी एक सुप्रीम कोर्ट रुलींग आहा स्पीकर सर वेर स्टेट्स कॅन सेट देअर ओन GST. हें जर तुवें केलें जाल्यार आय थिंक यू वील एबल टू प्रमोट द मायस सेक्टर. स्पीकर सर आतां टाउट्साचेर आमी खूब आयकलां. टाउट्स आनी एक्स्टॉर्शनिस्ट LAQ रिप्लायान पळयलें जाल्यार फक्त बागा आनी कलंगूट कोस्ट लायनाचेर आहा. वॉट इज द रिजन बिहायंड दीस हें म्हाका कळना. स्पीकर सर एक मोबायल ॲप टुरिझम स्टेक होल्डरां खातीर काडटा म्हणलें ज्यांचेर हॅरेसमेंट जाता. LAQ क्वेश्चन घाल जाल्यार तुवें म्हाका हेल्पलायन नंबर दिला. सो कितें जालें तें ॲपाचें. स्पीकर सर एक कॉन्सॉलिडेटेड लेजिस्लेशन ऑन टुरिझम म्हणून सांगलें 1 वर्सान ताजेर कांय जावंक ना. नालसार म्हणून आहा नॅशनल अकॅडमी ऑफ लिगल स्टडीज एंड रिसर्च हैदराबाद. आर दे ड्राफ्टिंग द लॉ बिकॉज द लॉज आर सपोज टू बी पास्ड बाय अस. कितें जालें खंय पावलें ताजें. स्पीकर सर वॉट इज हॅपन टू इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट प्लॅन अनाउन्स्ड लास्ट इयर टू प्रिव्हेंट इल्लिगल एक्टिविटीज अलॉंग द कोस्ट लायन. वॉट इज हॅपन टू द हॉटेल मॅनेजमेंट कॉलेज एंड culinary इन्स्टिट्यूट एट फर्मागुडी. सिन्स 2020 स्पीकर सर टुरिस्ट व्हेकलांचे स्टिकर येतले म्हणलें. मार्च 2023 बजेट पास करतना मुखेलमंत्र्यान म्हणलें की स्टिकर परते येतले म्हणून. LAQ म्हणटा देर इज नो सच प्रपोजल. कितें स्पीकर सर कितें अर्थ कितें हाचो. स्पीकर सर हें सगळें उलयतना मदीं टाट करून बेल बी तूं मारत म्हणून पयलीं हांव मॉडल चॅक पॉलिसीचेर येता. मॉडल चॅक पॉलिसी स्पीकर सर हॅज नॉट बीन रिवील्ड टू एनीबडी एस्पेशली टू द गोवन चॅक ओनर्स. स्पीकर सर गोवन चॅक ओनर म्हणटा ते कोण. दे आर द मेन स्टेक होल्डर्स ऑफ अवर गोवन टुरिझम. बीच टुरिझम म्हणटा ते खारवी जो आशिल्लो ताका आयदर शेक ना जाल्यार ताका वॉटर स्पोर्ट्स हें ताका ऑल्टरनेट ऑक्युपेशन म्हणून दिल्लें. स्पीकर सर आनी आतां तुमी म्हणटात मॉडल चॅक 1 कोटीचें घालचें. आतां हांगा आयकलां की आलेश सिकेराक सांगलां म्हणून की तें मॉडल चॅक वचून कांय ना म्हणून आनी डिपार्टमेंट मिसलीड करता म्हणून. पूण हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता स्पीकर सर भायल्यांक हाडून जर तुमी हे शेक घालूंक सोदतात आनी गोंयचे शेक ओनराचे दे आर कॉस्ट प्रायम लोकेशन तांकां दितात 1 कोटी रुपयाची शेकां तुमी जर घालूंक सोदतात आनी गोंयच्या शेक ओनरांनी जर डिसमेंटल करची पडटली सीझन टू सीझन जाल्यार ही शेकां आमी गोंयान एलाव करचे नात.
we will physically not allow you to put these model checks. Because sir, हे सरकारान clear cut तकलेन धरचें. We'll start a people's movement. चड करून आमी साश्टीच्यान हे करतले. आमचे स्पीकर सर बिचीज आहा. कावेलोसीं गेले जाल्यार पल्स बीच काफे म्हणून आहा. 32 वर्सां जाली काफे चलता. डॉमिनिक शेक म्हणून बांदावले आहा. कोलवा आहा. गेले 25 वर्सां चलता. बोट शेक म्हणून कांदोली आहा. 35 वर्सां चलता. म्हळ्यार द बीच इज नोन फॉर द शेक. आनी तांकां तुमी भायर उडोवन खंयचे तरी भायल्यांक हाडटले. स्पीकर सर, हें आमी अलाव करचे ना. हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक मेसेज दिवंक सोदतां. हांगा तुमी आमकां एश्युरन्स दियात की ही मॉडल चेक पॉलिसी अशी हाडचे ना म्हणून तुमी. नाजाल्यार फिजिकली वी वील नॉट अलाव यू. वील स्टार्ट अ मुवमेंट नॉट टू अलाव दीस मॉडल चेक्स. स्पीकर सर, आतां बीच चेक पॉलिसी इंटरटायडल झोन म्हणून तातूंत जे शेक्स येतात ऑन गव्हर्मेंट लँड, ताजे बर्थ केन्ना हें फिक्स करूंक जाय. स्पीकर सर, डेथ इज फिक्स्ड की 31 मेक तांणी तें निखळावपाक जाय म्हणून. बर्थ केन्ना, तांकां केन्ना तुमी परमिशन दितात. हाय कोर्टाचें रुलींग आहा स्पीकर सर. एन्श्योर शेक्स आर नॉट सबलेट बट आस्क डिपार्टमेंट टू इश्यू प्रोविजनल लायसन्सीस टू बीच शेक्स एटलीस्ट अ मंथ ऑर 2 बिफोर द सीजन स्टार्ट्स. स्पीकर सर, हें हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आहा. हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या कितें म्हणून की 2 म्हयने पयलीं तुमी तांकां परमिशन दिवचें म्हणून. गेल्या वर्सा लायसन्सांच दिवंक ना तुमी. प्रोविजनल लायसन्सांचेर तांकां चलयल्या. सो गोंयकार शेक ओनरांक हॅरेसमेंट कित्याक जाता? आय एग्री, सबलेटींग मस्ट स्टॉप. हायकोर्टूय तें म्हणटा, हांवूय तेंच म्हणटा. स्पीकर सर, पूण तुमी ह्या हांकां हे गोंयकारांक इन्फ्रास्ट्रक्चर दियात. गोवा सिवेज कॉर्पोरेशनाक सांगात की बाबा तांकां सिवरेज कलेक्शना खातीर तुमी हें दियात. दे आर विलिंग टू पे यू. They pay the Goa Solid Waste Management Corporation for the garbage. They will pay you for the sewerage, but give them the infrastructure, Speaker sir. तांकां उदक, इलेक्ट्रिसिटी हें सारकें दिया टायमार. स्पीकर सर, आतां लॉटरी सिस्टमाचेर येवया. सरकार कितें म्हणटा, 90% 3 वर्सां एंड अबव, 10% इनएक्सपिरियन्स लोकांक. स्पीकर सर, ऑल्टरनेटिवली शेक्स जे आहा आनी स्टेक होल्डर आहा तांचें हें अशें आहा की 50% शेक्स should be given to people who have 10 years or more experience, 30% for those who have got 5 to 9 years, 10% for those who have got 1 to 4 years, and 10% for newcomers. So everybody is represented, Speaker sir. So आणि तांकां एक single window system दिया लायसन्साचो. They don't have to go to 10 different places. At the moment, they have to go to 10 different places. Speaker sir, हांव मागतां की रातचे टुरिजमाचे लोक येतात, कोणूच शेकान भितर बसना. आमी सगळे शेकान बशिल्ले आहा. रातचे कितें करता, आमी मातशे भायर बसया म्हणटा. 20 मिटर तरी तांकां दिया मरे भायर बसपाक. खंयचो ट्युरिस्ट भितर बसता शेकान? तुमी येता आनी तांचे काडून व्हरतात. स्पीकर सर, हें सारकें न्ही. आनी दीस इज माय डिमांड वेन इट कम्स टू टुरिजम. स्पीकर सर, आतां आय वॉज टॉकिंग अबाउट GTDC. एक सर्वे जाल्ली आहा स्पीकर सर GTDCन KPMGक वापरून. ही सर्वे कितें आहा, कोपिंग विथ COVID-19 सर्वायवल एंड रिवायवल ऑफ गोवाज टुरिजम इंडस्ट्री. हो रिपोर्ट स्पीकर सर तेन्ना जे टुरिजम मिनिस्टर बाबू आजगांवकारान एंडोर्स केलो, मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलो, GTDC चेअरमॅन सोपटे आशिल्लो आनी बाबा अशोक कुमार म्हणून तो IAS सेक्रेटरी आसलो. स्पीकर सर, हाचो पेज 19 जर रिपोर्टाचो पळयलो जाल्यार इलिगॅलिटीज कश्यो चलता आनी तातूंत कसो ह्यूज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाता स्टेटाक ते क्लियर कट कळटा. स्पीकर सर, शेकां एस्टिमेटेड टोटल नंबर ऑफ शेक्स 382 आहा. Number of units registered 382 आहा. Proportion of unregistered 0. So कोण शेकवाले इल्लीगल करना गोंयकार? ट्रॅव्हल ऑपरेटर 1076 एस्टिमेटेड आसा. registered जाता 633. 41% are unregistered. Tourism activities 1158 estimated आहा. 772 registered आहा. 33% unregistered आहा. Guides 270 आसात. 77 registered जाल्या. 71% unregistered आहा. Freelancers 1174 आहात. फक्त 20 जण registered जाल्या. 98% unregistered आहात स्पीकर सर. हॉटेल्स कॅटेगरी A 4 स्टार एंड अबव 91 हॉटेल्स आहात. 76 registered जाल्या. 16% registered जावंक ना. B कॅटेगरी हॉटेल्स 3 स्टार 353 हॉटेल्स आहात. 252 registered जाल्या. 29% registered जावंक ना. कॅटेगरी C 1 and 2 star 1247 टोटल नंबर आहा. 715 registered जाल्या. 43% registered जावंक ना. स्पीकर सर, विलाज 408 विलाज आहात. 8च registered जाल्या. 98% registered जावंक ना. वेकेशन होम्स 6000 आहा.
झिरो रजिस्टर्ड जाल्या 100% अनरजिस्टर्ड चलयता. हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? हाजो अर्थ असो की आउट ऑफ अ टोटल ऑफ 15,755 accommodation units, only 3,835 were registered with the government till 2020. Nearly 12,000 units were operating without any legal authorization from the government of Goa. Latest list of categories, Department of Tourism up to March 2023 दाखयता की approximately 5,000 hotels registered जाल्या. And assuming no new hotels have started in Goa, that means nearly 1,200 hotels are not registered. It leaves 10,000 units operating illegally in the state of Goa. हाजेर एक प्रश्न येता स्पीकर सर. हाजें बिलिंग कशें जाता? How is the billing by these illegal units done? Are they registered with GST? Whether GST is collected, if collected, is it paid to the government? Speaker sir, are the guests staying in this unit registered as tourists or with any tourism or police authority, especially foreign visitors? Outsiders own most of these units. Goaikar own kannat speaker sir. They are located in gated communities as second home for outsiders. Are payments made by tourists directly in cash or transferred directly to accounts outside Goa? So Goayak koslot faydo na speaker sir. What action is the government taking to bring all these units under GST regime and compliance with government registration? Is there any form of extortion? कोणतरी पैसो घेता, कोणतरी एजंट आहा, अंडरस्टँडिंग, आय एम नॉट युजिंग द वर्ड सेटिंग, पूण अंडरस्टँडिंग बी कितें आसा काय म्हणून की आमी ऑथॉरिटीजांक रिप्रेझेंट करता आनी ह्यो इल्लीगल करून आमी कितें कलेक्शन करूंक शकता म्हणून. हाऊ कॅन अ 3-star hotel and above, numbering 116, remain unregistered in a small state like Goa? Are the eyes of the department blind or do they deliberately look the other way? Speaker sir, हे सगळे फिगर जे हांवें कोट केल्या हे GTDCचे फिगर आनी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमाचे फिगर. सो दीज आर नॉट मॅन्युफॅक्चर्ड बाय मी स्पीकर सर. आता स्पीकर सर, इट इज अ फॅक्ट दॅट मोस्ट ऑफ दीज इल्लीगल युनिट्स are flats and villas in gated communities owned by outsiders as second homes, and they do roaring business. हातून 3 तरेचे फायदे लॉस जाता गोंयाक. एक म्हणल्यार गोंयकाराचो बिझनेस धाकटे आनी मिडियम हॉटेलियरांचे काडटात. दुसरें म्हणल्यार रेव्हेन्यू स्टेट गव्हर्मेंटाक येना. तिसरो म्हणल्यार इनकम फ्रॉम बिझनेस डज नॉट गो टू गोवन, इट गोज टू एन आउटसायडर. इट इज इन डायरेक्ट कॅश or transfer into his bank account without any pakka bills. Speaker sir, हो issue म्हाका दिसता register करप. टुरिजमान डिपार्टमेंटान हॉटेल ओनरांक ताचे रजिस्टर करपाक लावंक जाय. एक साऊथ गोंयान केस आहा, एक LLP रजिस्टर्ड जाली, तांणी 7 रो हाऊसेस घेतले एक कॉम्प्लेक्सान and they registered them as 7 different hotels. Speaker sir, with 7 different registration numbers. So see how the law is also being manipulated. आणि ओनर कॉन्टॅक्ट नंबर ईमेल ID सेम आशिल्ली. ताजेर कळ्ळें की बाबा हे 7 न्ही, हे एकूच म्हणून. स्पीकर सर, आनी दुसरे केसींनी अशें जाता की मल्टिपल युनिट्स हॅव बीन रजिस्टर्ड अंडर द सेम रजिस्ट्रेशन नंबर. इज दीस एनी एनॉमली डेलिब्रेट or is it oversight? Have any guidelines been formulated? उदळ म्हाका मंत्र्यान सांगलें रिप्लायाक राव हा म्हणून. आतां उलयतना तेंय मातशें म्हाका गायडलायन्सय बी याद दवर तुवें बी. स्पीकर सर, फ्रॉम द अबव अशें दिसता की देर इज नो कलेक्शन ऑफ डेटा इन ट्रांझीट or at any point like railway stations, airports, road checkpoints. So how does the government arrive at figures of the total number of tourists visiting Goa? Speaker sir, आतां आमी आजी मातशी तासमपट्टी केली. आतां मातशें कितें बरें उलोवया, पॉझिटिव्ह म्हळ्यार अशें की कोलवा म्हणटा ती आतां आयकॉनीक बीच जाल्या. ही आयकॉनीक बीच स्पीकर सर, हातूंत एक नला आहा. तो नला म्हणटा तो सारको इट इज एक सारको आयसोर. आनी दीस इज सपोज टू बी अ चर्चिल तेन्ना सांगतालो आयकॉनीक बीच इंटरनॅशनली रिनावंड टुरिस्ट डेस्टिनेशन. इतले आपल्यान पयशे हाडल्या, पूण म्हाका दिसता हो नला इज एन आयसोर. तातूंत प्लास्टीक वेस्ट, ग्लास बॉटल सगळें पडिल्लें आसता हॉटेल ओनराचें. ते निवळ करप इम्पॉर्टंट स्पीकर सर. आतां मोपा एअरपोर्ट जालो नॉर्थ गोवान. सगळो नॅशनल इंटरनॅशनल टुरिस्ट फ्लो नॉर्थ गोवान वचपाक शकता आनी ताजे खातीर सावथ गोवान टुरिस्ट फ्लो एफेक्ट जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक कॉन्शियस एफर्ट करपाक जाय. एक सम ऑफ द सजेशन्स वीच आय वॉन्ट टू गिव इज एक स्टेट ऑफ द आर्ट एक्वेरियम घालात. असो कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालात जंय टुरिजम ना, सो पीपल हॅव टू गो देर. कॉन्स्टिट्युएन्सी लायक मायन फातोर्डा. एक बायोडायवर्सिटी पार्क घालात सावथ गोवान, मे बी इन सांगे तालुका. एक हेलिपॅड घालात बेतूल प्लॅटून हेलिकॉप्टर रायडान. एक मिनिएचर पार्क घाला ऑन द लायन्स ऑफ द मादुरोधाम मिनिएचर पार्क इन हॉलंड. स्पीकर सर,
डिझनीलँड म्हणटा एक टायमार ओपोज जातालें. डिझनीलँड येता जाल्यार परते ट्राय करा. तो न्यूयॉर्काक वचपाचो आहा, थंय वचून तें ट्राय कर स्पीकर सर. एम्युजमेंट पार्क, वॉटर पार्क धारबांदोडा बी तालुकान घालपाक ट्राय करा. स्पीकर सर, कॉमोडिटी और प्रोडक्ट बेस्ड म्युजियम्स म्हणटा कन्सेप्ट आहा. एक शुगरकेन म्युजियम म्हणून आहा मॉरिशसाक, हांव गेल्लो तेन्ना हांवें थंय पळयलेलो. तसो आमी एक कोकोनट म्युजियम करूं येता, कॅश्यू म्युजियम करूं येता, मँगो म्युजियम करूं येता ऑन द सेम लायन्स. स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंटान IT रिसॉर्ट्स प्रमोट करपाची गरज आहा. तो IT आनी टुरिझम मिनिस्टर, he should go for high profile software engineers and managers coming for pleasure as well as work. Speaker sir, restrooms along the national highways, this is very important. म्हाका दिसता restroom along the national highways हांवें एक पयर बाब नितीन गडकरीक मेळ्ळो तेन्ना हांवें डिमांड केल्लो आनी तो म्हणटालो आपूण प्रोविजन करपाक तयार आहा म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागतां की टुरिझम डिपार्टमेंटान एक डिटेल्ड स्कीम करची टू प्रमोट होम स्टे करता विथ फायनान्शियल असिस्टन्स. स्पीकर सर, आतां उलयतना बीच इरोजनाचेर. स्पीकर सर, एवरी मॉन्सून आमकां कितें आयकूंक येता की बीच इरोजन जालें एंड इट इज गेटिंग वर्स एवरी इयर. स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंट कितें म्हणटा की बीच म्हणटा ती आपली, पुणून इरोजन आडावपाक कांय करना. स्पीकर सर, ते कितें म्हणटा WRDन तें करूंक जाय म्हणून. WRD कितें म्हणटा, WRD ते काडटा आनी सोमतो वॉल बांदून उडयता. वॉल बांदूंक थंय मेळना, ते CRZाचें वायलेशन जाता. So Speaker sir, म्हाका दिसता environment नाल्यार GCZMA, they should be the one taking the responsibility, but they don't have a coastal engineer, they don't have a coastal scientist in their department. So when you sit in the cabinet, please make one. Speaker sir, Pणजे Miramar to Santinez, Dr. Anton Mascarenhas म्हणटाने एक सारकी cheap technique केली to restore the beach sand. He did something called sand traps of bamboo sticks. ताजेरूच एक sort of dune तयार जालो. म्हाका दिसता this can be implemented all over the place. Speaker sir, Mobor to Majorda, sand is being eroded every day. आणि जाता कितें, water hyacinth from river Sal is getting deposited on the beach. Why is this happening, Speaker sir? हे कित्याक जाता? Speaker sir, एक टायम जेन्ना river Sal dredge जाली तेन्ना sand should have been removed from river Sal and put on the beach. पूण आनी कितें केलें, ती sand काडून विकली कित्याक तेन्ना sand had become gold. Speaker sir, हे करता ताका एक कन्सेप्ट म्हणटात, इट्स कॉल्ड सँड इंजिन. सँड इंजिन म्हळ्यार कितें, वॉट एवर ड्रेजिंग दॅट हॅपन फ्रॉम द रिवर, यूज दॅट सँड टू प्रिव्हेंट इरोजन ऑन द बीच. स्पीकर सर, म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां एक बीच नरिशमेंट आनी रिस्टोरेशन प्लॅन म्हणून हो एक प्री मॉन्सून काम करपाची गरज आहा. आनी हें जर केलें ना जाल्यार आमी कितें तरी वी विल एबल टू सेव अवर बीचीस, अदरवायज दे वील बिकम लायक मरीन लायन्स. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां IT हाजेर येतना हांवें RTI घेतिल्ली ऑन गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क. स्पीकर सर, गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणटा तें 2009 to 2019 मेरेन आशिल्लें. रोहन खंवटो 3 दीस ड्रॉप जावचे पयलीं ताणें एक नोट घाला थंय टू टेक दीस टू द कॅबिनेट एंड टू फायनलायज द हें म्हणून. आपूण डिसिजन घेना, कॅबिनेटाक धाड म्हणून. हें RTIचेर मेळ्ळां. स्पीकर सर, पुणून कितें जालें, तुका काडलो आनी सरकारान तेन्नाच्यान आतां मेरेन 81.83 crores मोडल्या. स्पीकर सर, दीस इज बिकमिंग अ कॅश काव फॉर द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, सरकारान म्हणलें आमी भारत नेट हाडटा म्हणून. गेले खेपे एक रिवायज्ड एस्टिमेट 31 कोटीचो घालो. आतां 31 कोटीचो हें घालो, पूण पयशे खंय आयले, येवपाचे आहा, कितें जालें? आमचे परफॉर्मन्स रिपोर्टान आमी म्हणटात द प्रपोजल इज अंडर कन्सिडरेशन अँड फंड्स हॅव नॉट बीन रिसिव्ड अंडर भारत नेट 2. स्पीकर सर, आतां तुमी 50 कोटी लोन घेतात एक नवे प्रोजेक्टाक, ऑप्टिकल फायबर प्रोजेक्ट. टोटल कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट इज 743.42 crores आनी बॅलन्स कॉस्ट आसता 693.42 crores. हे 50 कोटी लोन घेतलो जाल्यार. स्पीकर सर, आतां एक क्वेश्चन पडटा की हें GBPN म्हणटा तें कितले मेरेन चलतलें? म्हाका दिसता तें आनी 5 वर्सां चलतलें. स्पीकर सर, तुमी टेंडर घातल्यारूय तोच मनीस घेतलो डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली, आनी हें स्कॅम म्हणटा तें चालूच उरतलें. हें स्कॅम म्हणून तुकाय दिशिल्लें तेन्ना, म्हणून तुवें तें डिसिजन घेवंक ना. पूण मागीर तुज्या मुखेलमंत्र्यान घेतलें, ताका विचार. आतां तरी तूं रिवर्स करतें, नाजाल्यार हें चालू उरतलें आनी तुज्या आंगार येतलें. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू नाव फोकस ऑन द बर्डन यू हॅव इम्पोज्ड ऑन लोकल्स. आतां जेल म्हणटा ती कंपनी, जेल आमच्या वेळार एग्रीकल्चराक आमी बी वापरताले, पूण आतां इश्यू कितें जालो? स्पीकर सर, government is using this software company to make software.
and they pay lakhs of rupees for every feature. Speaker sir, jail exorbitant fee लायता आपल्या सर्विसाक. जेल 100 रुपया लायता इन्कम सर्टिफिकेटाक, रेजिडंट सर्टिफिकेटाक, डायव्हर्जन सर्टिफिकेटाक, बर्थ सर्टिफिकेटाक. PUC म्हळ्यार पोल्युशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट हाका 15 रुपया घेता ट्रान्झॅक्शनाक. स्पीकर सर, गोंयांत 11.72 लाख व्हेकल्स आहात. एक व्हेकलान जर PUC रिन्यू केली एवरी इयर, हातूनच जेलाक 3.5 कोटी मेळ्ळे बशिल्ले कडेन कांय करनासतना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट शेक रेजिस्टर करपाक जेलाक दिता तूं 13,000 रुपया. कित्या खातीर? जेल कितें करता? 13,000 रुपया कसले? स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हणटकर वायट दिसता म्हाका, पूण जेल नाव बिकम्स अ बिग स्कॅम. आनी कित्या खातीर? कित्याक सरकार इज युजींग द जेल एज अ टू गेट अ टेंडर. खंयचेंय जर काम जाय आनी एक प्रायवेट एजन्सीक दिवंक जाय, पब्लीक अकाउंटेबिलिटी कांय ना. जेलाक दी, जेल काडून ताका दिता. हें जाल्लें आहा स्पीकर सर. म्हणून असले जेन्ना रेव्हेन्यूज जनरेट जाता, म्हाका दिसता जेल शूड हॅव बीन द टॉप IT कंपनी ऑफ गोवा अँड इट शूड हॅव बीन एलिजिबल फॉर प्रायवेटायझेशन. गव्हर्मेंट प्रायवेटायज करता सगळे प्रॉपर्टी दिल्यो तुमी. आतां जेल प्रायवेटायज करता. चॅलेंज करता हांव तुमकां, जेल प्रायवेटायज करून दाखय. स्पीकर सर, ओनली रिजन jail is getting these projects is whenever a department wants to hire private companies, jail forces itself, gets the contract on nomination basis, then jail in turn gives it to the private company. Sir, Speaker sir, IT company पासून सरकाराचेर बेजारल्या. रोहनाक ते कितले ऑनेस्टली सांगता तो रोहनाक ते भितात ते म्हाका खबर ना, पूण ते पासून बेजार जाल्या. एक सायडीन स्पीकर सर, Department of IT is empanelling vendors. On the other hand, jail is charging 3,000 rupees non-refundable fees for empanelling vendors. Speaker sir, ही कंप्लेंट म्हाका ईमेलान आयिल्ली आहा. हांवें गोंयचे जनते कडेन मागिल्लें ह्यो कंप्लेनी बी कितें आसल्यार दी म्हणून. आनी ते कितें म्हणटा, जेल सर्वीस बरी दिता अशें ना. जेन्ना पीपल आर कंप्लेनिंग ऑन ऑनलायन सर्वीस, डिपार्टमेंटाक जर कंप्लेन करपाक गेल्यार डिपार्टमेंट म्हणटा जेलांत गेला, जेलाचेर घालता. स्पीकर सर, तुवें पार्क 1 वर्स गेलें, आतां तुमी कितें जालां, अजून खंय पावलां तुवें पार्क? आय वॉज लुकिंग एट द लिस्ट ऑफ कंपनीज हू हॅव अप्लायड फॉर प्लॉट्स. स्पीकर सर, थंय 3च कंपनी आहा हुज अलॉटमेंट इज अंडर प्रोसेस. एक टेंजेंशिया कंपनी म्हणून आहा विच हॅज प्रॉमिस 250 जॉब्स विथ इन्वेस्टमेंट ऑफ 12.5 crore, पूण तें कॅन्सल जालें. कित्याक कॅन्सल जालें? प्लीज एक्सप्लेन स्पीकर सर. एक LAQ आहा नंबर 31 डेटेड 21/7/23. MLA Advocat Carlos Pereiran घाल्लें आहा. He has asked a detailed list of IT plots. In this list, because sir, तालिगांवचे प्लॉट मिसिंग आहा. सो कितें आहा तालिगांवची स्टेटस कितें IT प्रोजेक्टाची? स्पीकर सर, एक म्हाका दिसता की IT पार्क बी म्हणटा जेर रोहन मातसो सुशेगाद जाला पुर्तुगालाक बी वचून. स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचेर मंत्र्यान गेले खेपे अनाउन्समेंट केलो की सगळी स्टेशनरी सेंट्रलायज आपण करतलो बाय एम्पॅनलिंग वेंडर्स म्हणून. म्हाका ताजेर दिसता कांय अपडेट ना. मागीर आनी एक आमी एक डिमांड केल्लो की सगळीं गॅझेट्स एंड लॉज शूड बी ट्रान्सलेटेड इन टू कोंकणी. वेन इज दीस गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर? स्पीकर सर, म्हाका दिसता की अशें जेन्ना आमी एक इश्यूज काडटात आनी जेन्ना आमचो एक डिमांड आहा की हो बायोडायवर्सिटी पार्क, हांव तो बायोडायवर्सिटी पार्क म्हणून ताजेर म्हणलें. बायोडायवर्सिटी पार्काचेर एक अशें दिसता की दर डिटेल्स जाय. दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन म्हणून आहा. हें दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन एड्रेस हें तें म्हज्यान तुमकां दिवपाक जाता. स्पीकर सर, हांव मागतां की सरकारान आमचे मतदारसंघान थोडें करचें. तूं कांय करना, तुवें आमचें कार्नवाल रूट चेंज केलो. लोक मरता ते एक्सिडेंट प्रोन झोनान काडून कार्नवाल व्हेलो. कितें म्हणल्यार दिगंबर कामत थंय गेला म्हणून. आनी हे कोण हांकां फुटिल्ल्यांक हाडले आनी सांगलें ना बरें केलें म्हणून. थंय कलेक्टरान बरयल्लें आहा तो रूट सारको ना म्हणून. तर रुटाचेर म्हजें दुकान ना थंय स्पीकर सर, पूण हो आतां रोहन कोर्टो येवन ताणें थंय व्हेलें. पूण आतां हांव मागतां ते 5 आमकां ते कितें ते हे हाय मास्ट ते तरी दी. दामबाब तळी म्हणून आहा, दामबाबाक तूं पांय पडटा आसतलो भायर येतना. ती दामबाब तरी म्हणटा ती रिलिजियस टुरिजम करपाक ती डिवेलप कर. स्पीकर सर, अवर लेडी ऑफ पायटी म्हणून आहा मोतीर, ताजें ब्युटिफिकेशन कर. स्पीकर सर, बीच क्लिनिंगाचेर आमी उलयलेच ना, पूण अशें दिसता की बीच क्लिनिंग इव्हेंट जालो एक व्हडलो
आनी एक व्हडल्या लिडराच्या महाराष्ट्रांनी ताची बायल आयली ताचेर कितले पयशे मोडले कितें मोडप रे हे पयशे म्हणटे स्पिकर सर लाख कोटी बिटी म्हळ्यार हांकां कांय न्ही जाल्या फकाण सारकी कोटी बिटी म्हळ्यार कोट्टीशी दिसता स्पिकर सर कितें आयले ओके मातशें केलें हांणीच काडून गार्बेज थंय उडयली आनी ती मातशें हातान लायली आनी बीच क्लिनींग आनी काडून पयशे मोडले स्पिकर सर रोहन खंवट्या कडेन this is not expected and I will certainly wait for your reply provided you give me those replies. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I rise to speak on the demands for the day. So poru sudda ami same demands acher ulele asa and they are all still relevant today. Goa is considered India's premier tourist destination for the last many years. And as we know, we are facing stiff competition. Even today, we see immediate advertisements of our neighboring state of Maharashtra. They are recently advertising for Malvan and other coastal areas very close to the shores of Goa. We are blessed with the pristine coastline, western evergreen ghats, and to the east, we have a lot of flora and fauna. Speaker sir, I cannot describe how beautiful the state is being a Goan, but I can say that we can pick up a lot from small countries like Malaysia, Singapore, Dubai, Monaco, the Maldives, which have utilized tourism to its maximum potential. आमकां पळोवपाक गावता की हे ल्हानशे nations, how they are utilizing whatever resources they have, whatever geography they have, to the maximum potential. Speaker sir, I want to mention that I have mentioned quite a few countries here, and I want to say that everything what these nations have, we have here in our beautiful state, right from the Arabian Sea floor till the Western Ghats. And I think no other state in the country is blessed with what Goa has. That is what makes it liked and loved by everyone. Not to mention the culture and the people that belong to this beautiful state. Speaker, sir, Goa is desperate for better tourists. I think each and every MLA, minister, and each and every Goan feels the same way about this. It is important that we promote Goa's natural beauty and make the maximum use of this resource to generate income, employment, and improve our overall GDP. Speaker sir, I can go on about the things that have been done in the past 1 year and 3 months under the leadership of our very, very competent tourism minister. But there are a few things that I would like to mention about the constituency of Mapsa, where I come from. We have a very famous Mapsa market, for which I would like to have a detailed discussion with you in what better way we can promote it, what way we can enhance it. It is a location that is very close to the new Mopa airport, like I mentioned in yesterday's demand to the Home Department, where multiple new junctions have come up, multiple new choke points will be there. With the increasing flow of traffic from the Mopa airport, we will definitely need to look at better options from a tourism perspective on how to enhance the look of the Mapsa commercial area. Similarly, sir, Speaker sir, opposite the interstate bus stand that we have is the Mapsa residency that belongs to GTDC. Speaker sir, I remember as a child, this building is standing as it is till today's date. I would request the Honorable Minister to kindly see what we can do, considering that as soon as you get out of the bus stand, this is the first building that all the tourists see. Like one of our colleagues mentioned, I think it was Mr. Digambar Kamath, who said that when we go to a
different destination, as soon as we get off a railway station or a bus stand or the airport, the first impression is the impression that lasts. So I would like that everybody that enters the city of Mapsa and gets down from the bus, I think it is the first touch point for all the tourists that come in through the buses. They will get down and see the Goa tourism building, which can be one of the best in the northern part of Goa. Speaker sir, with regards to various tourism activities that can be taken up in the state, I think I had mentioned about quite a few with regards to adventure tourism, whether it is trail biking or any motorsport activities. We can see that the Rainforest Challenge that has taken place in the area of Sange, I believe, where I saw Subhash Phaldesai. Similarly, Honorable Chief Minister attending one of these off-roading events. It is nice to see the involvement of all the politicians, and I know that Honorable Minister is very fond of such activities, and I'm sure that he will do whatever he can to promote these kind of activities in the state of Goa. Speaker sir, I think and I know for a fact that Rohan Kaunte is the most capable tourism minister that Goa government has ever had till this date. And I have a very high expectation from him and this entire tourism department. And it is not only me that feels this way. I think every member in this house, as well as every citizen in Goa that is related to tourism, shares the same thought process. He has traveled the world and he knows the real meaning of tourism. This is my personal opinion. Speaker sir, I would like to wish him all the best and hope that he takes the name of Goa to a different level. With this, Speaker sir, I support the demands for the evening. Thank you, Speaker sir. Opposition Leader Uriah Remo. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, speaking on tourism, the budget provision of the tourism department, Speaker sir, of rupees 26,485 in budget provision for the year 2024, which is higher than the revised estimates of 2022-23. Now, Speaker sir, it is seen from the performance budget, that there are 15 number of works in progress. So I would like the Honorable Minister that he may inform the House on the progress achieved in respect of all these 15 number of works. Also, Speaker sir, it is seen from the same performance budget that 16 number of works have been completed. Now, Speaker sir, are these completed projects put to use? Speaker sir, what are their advantages? Magadista Mantri ne sangpa jaye. Speaker sir, it is mentioned also in the performance budget that the work of comprehensive services of cleaning of various beaches in the state of Goa, this is awarded. Now, in this regard, Speaker sir, the Honorable Minister should clarify on the period of contract and the contract value. You may inform the House what is the criteria and how many members had participated in that bid. Speaker sir, in the performance budget, there is also a mention of the development of a model village. Now, what is the criteria for the selection of the villages mentioned in this performer budget, and who are the members of this selection committee of these villages? Now, Speaker sir, tourism, as we all know, is the primary sector of Goa. And this is due to the free natural gifts that Goa has been gifted. It is only if we preserve our beaches, if we save them from concretization, preserve our wildlife and forests. Speaker sir, if we save them from the fires and other forms of destruction, it is only then, and if we preserve our hills, Speaker sir, that is when we can harness our waterfall, and then the tourism will continue to be the main industry. It is only due to this, Speaker sir,
we say today after the mining belt, we only are dependent on the tourism industry. And the Chief Minister talks about a greater push to tourism. Speaker sir, now why does this domestic and foreign tourists, why do they prefer Goa? It's because of Goa's different identity. And I feel there is a threat to this unique identity. Speaker sir, what attracts tourists is our heritage, our architecture, temples, churches, and our cuisine. And somehow, Speaker sir, whatever I have mentioned now seems to be under threat. These will be threats for the future of the tourism industry. I know that the Honorable Minister will agree to what I am saying. Internally, he knows. I agree that you have just said in your speech that he is one of the most capable tourism minister. I second that. But, Speaker sir, will he be given a free hand? Speaker sir, no amount of spending, whether on tourism infrastructure, can guarantee the future of tourism. You can spend any amount. But if we destroy what Goa stands for and what attracts tourists to our state, if we destroy that, there is no use. Tourism hui kabar jatle, Speaker sir. I know that I have said will depend on the collective efforts of all the ministries. That is why, Speaker sir, and the tourism basically should not become a victim due to these threats and challenges. Now, Speaker sir, let me come to something very specific. Now, we have 10 tourist information centers all over the state, but none in the hinterland. Now, Speaker sir, all the tourist information centers are located in the beach areas. There is no public convenience, public convenience toilet blocks which are required in the hinterland areas. Speaker sir, these are frequented by a lot of tourists. Now, it looks like that none of the public convenience and information centers have also commenced commercial operations. Though they are operational, commercial operations, Speaker sir, will result in proper maintenance and upkeep of these places. Now, Speaker sir, the tourism department should result in maximum gain to Goans. I will point out specifically. But what currently is happening, Speaker sir, is minimum gains to locals, Speaker sir, while locals bear the maximum cost of tourism. Now, costs are heavy in terms of casino gambling, drug menace, casino owners spreading their tentacles in the local politics, prostitution, projection of Goa as a location of sinful and corrupted fun. Now, Speaker sir, the working and the trends in the tourism department. The tourism properties that are there are leased out to outsiders. There are outside game operators. Beach cleaning contracts are given to outsiders. Beach security is given to outsiders. No security and stability to the local check. I will speak about the local check a little later. Local taxi and traditional taxi, they are feeling ejected out. They feel that they are not part of the system, Speaker sir. Speaker sir, the tourism master plan is exploiting the natural resource of Goa, but minimum gains to Goans. Speaker sir, I want to remind the Honorable Minister that it was his studied approach and effective speeches in the House on the beach cleaning scam in the earlier years. I remember as Rohan Bab was an MLA, he had filed a complaint before Lokayukta, accusing a scam and a fraud of several crores of rupees. Now the records as well as the power is with the Honorable Minister. Has the Minister ordered an inquiry into the beach cleaning scam? Has he identified the gaps? I think the Honorable Minister needs to clarify. Speaker sir, the Honorable Minister has also expressed his unhappiness currently with the beach cleaning, even now in his tenure. Now he said what is shown on paper of people deployed does not match with the field reality, with the ground reality. I expect the Honorable Minister and the department in this regard, you have to basically come clean on illegalities on beaches, non-cleaning of beaches and the security issues. Speaker sir, the Chief Minister very recently said
that Goa would be made a global green hotspot. हें तेणें पयरू म्हणलें. Making it a green hotspot is good, but Speaker Sir, the Goans' concern is that it should not become a coal hub, a coal hotspot with coal pollution all over that will affect tourism. Now speaking specifically on your tourism master plan and the tourism policy. This government, Speaker Sir, has failed to formulate a proper tourism policy and a master plan. I'll tell you why. It is clear that the consultant appointed by the tourism department, Speaker Sir, has done a cut-paste job. That department and tourism department, the consultant that was appointed, this was spotted by whom? This was spotted by the ex-former BJP MLA from Aldona, Bob Glenn Tiklo. He had said that this is a copy-paste episode. Now, if you look at my reply on LAQ number 128, dated 21st July, this makes it clear that this government spent 7 crores 77 lakhs 32,950 to consultant MS KPMG Advisory Service Private Limited. Now, the reply also says that it took 7 years, Speaker Sir, 7 years for this agency to prepare the tourism master plan and the tourism policy. Despite consuming so much time and government spending crores of rupees, both the tourism policy and the tourism master plan, Speaker Sir, has turned out to be a big failure. You see, Speaker Sir, the reply of to my unstart question number 128, dated 21st July 2023, it clearly states that the tourism department was compelled to instruct the agency which prepared the tourism master plan and the tourism policy to revisit the tourism master plan and the tourism policy. I want the tourism minister to clarify why this need came within 2 years from the time the government implemented the tourism master plan and the tourism policy. Why did you revisit the same? Speaker Sir, speaking on the calendar of events. Now, Speaker Sir, the tourism department's focus should not be on foreign jet trip. Speaker Sir, it should not only be on road shows and exhibitions and hosting of events in haphazard manner. I am systematically pointing out, Speaker Sir, it is shocking that the department is organizing event management sarkar म्हणून आम्ही सांगलेले हा. Now your reply given on LAQ 10B on 31st March, it states that, Speaker Sir, from 2019, he was not the minister at that time, but from 2019 to 2023, the tourism department has spent 38.61 crores on exhibition, road shows and events. These figures, Speaker Sir, does not include the 2020 during which COVID was there. Now, what is more shocking is that the work orders, for the event management agencies are just issued 1 or 2 days before the event, worth crores of rupees. Now, what can we call this, Speaker Sir? We know we have been banned to use the word setting. Is this understanding? Speaker Sir, the government has failed to prepare a systematic calendar of events. Jenna tourist eta, you all have failed so that these tourists can plan well in advance during their holidays. The tourism department and the GTDC, they have no expertise to prepare the scope of work and technical specification for tender of events. Absolutely no qualifications, Speaker Sir. But events are the agenda for this government. Speaker Sir, the website of the tourism department, it is outdated. It has no proper information on the available on events, festival and important occasion. There is no information on that, Speaker Sir. Now, there were several initiatives, Speaker Sir. Say for instance, skydiving, seaplane, shooting range, amphibious vehicles, 3D entertainment service at Baga. Speaker Sir, none have seen the light of the day after the launching function. Where are all these things, Speaker Sir? That were event kon dakhun dille. Speaker Sir.
Speaker sir, no one knows on the revenue collected by the government from the hot air balloons, scuba diving, white water rafting. These were initiatives and launched by the tourism department. Now, Speaker sir, the tourism minister, as I said, is the best person in Goa to know the modus operandi of the contractors engaged for the beach cleaning and the beach safety. Despite government spending crores of rupees, garbage is collected during another beach cleaning event. During this beach cleaning event, the chief minister was there were cabinet ministers, there was a judge of a high court, there was a celebrity. During this also, itlo garbage thinga matter. What does this show? This exposes that the contractor is not doing his work properly, Speaker sir. There are frequent drowning deaths taking place. Speaker sir, je vehicle hai, they are used by the contractor, all of these are outdated. I demand, Speaker sir, that the government must conduct an audit through a third-party agency of the equipments and staff deployed by the beach safety contractor as well as the beach cleaning contractor. Speaker sir, regarding illegal tourism, je house stay hai, I believe that Sandesh Prabhudesai, एक बरो एक जर्नलिस्ट आणि एणे एक रिपोर्ट काढा स्पीकर सर रिगार्डिंग non-Goans renting their houses. I think the Honorable Minister also needs to look into that. Now, Speaker sir, with the projects of the Tourism Department, the GTDC, Speaker sir, is on a spree to lease out properties in prime locations. This has been pointed out. The projects carried out by the Tourism Department are without proper application of mind and without feasibility and viability. Speaker sir, you look at the instance of the multi-parking project at Ponje. So parking, what has this turned into be? This has turned into another white elephant, Speaker sir. The LQ reveals, we have replies which says that there are consultancy fees when in reality the project for which the fees are paid to the consultant is not even initiated. Speaker sir, there are projects initiated by department without obtaining prior permissions and approvals, which has resulted in wasteful expenditure. I believe that the Honorable Tourism Minister should curb all these illegalities that are happening because he knows the whole department. He has studied about it for so many years, and I believe that now he has to come out with a plan of whatever, Speaker sir, we speak. Speaker sir, now management of touristic locations, these locations and the protecting the image of Goa. Now the Tourism Department, Speaker sir, has miserably failed to control the violations on tourist locations in Goa by the locals as well as tourists, by both. Speaker sir, harassment by touts, messieurs, hawkers, these have all become a routine. Now, Speaker sir, tourists are seen driving by two-wheelers, four-wheelers, some are driving with clothes, some are driving naked. Speaker sir, drinking alcohol on beaches is the new formula. Speaker sir, all this is happening despite the Tourism Department claiming of deploying staff to control all such illegalities. I request the Honorable Minister, it is a fact, it is a report that it has come on various newspapers as well. This is spoiling the name of Goa. We should stop this culture, Speaker sir. What is happening, Speaker sir? Are we promoting like naked beaches in Goa, Speaker sir? Yeah, baile gawant hai. Ingai adpak sotte esko, Speaker sir. There should be strict action. These people have to be held accountable. And Speaker sir, specifically to my constituency, I request the minister, he has to develop Chandor, je ek heritage village munon has been declared. He has to develop this Chandor as a heritage village destination and organize an annual heritage festival. Speakers are also the heritage policy. It should come out. I believe the Honorable Minister takes keen interest in it, but it is time for him to bring it out, Speakers. Amgele Sontriyo mu amge festival zata Kunkolchi gawan. I believe this should be declared as the state festival because from all religions, everyone, Speaker sir,
हे सोंत्र्यो जेन्ना आमचे कुंकळ्ळ गांवांत जाता हे फेस्ताक सगळे येता, मुखेलमंत्री येता, सगळे येताय, सगळे क्षेत्रांनी थिंगा एकठांय जाताय. हे म्हाका दिसता एक स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकिंग अबाउट द ट्रेडिशनल शेक पॉलिसी, आतां हे आमगेले शेक ओनर भाव, हे इनोसंट भाव, आमगेले गोंयकार भाव हे इंडस्ट्रींत आहाय. बिकॉज ऑफ देम, स्पीकर सर, द टुरिझम has started. It is because of them that CRZ, so many things have happened positively from this government. Why, Speaker Sir, the minister in the last assembly session said that there was no model check policy. He needs to come clear because, Speaker Sir, there is fear and apprehensions in the minds of the traditional check operators about the so-called hyped model check policy. Now, Speaker Sir, I believe that this is not in Goa's interest. Definitely, if this comes, we will have to come on the streets. We will have to come with these shack owner brothers because they fear that their businesses would be sold to private munis, Delhi Chan, Bombay Chan, they will be sold to them. Now, Speaker Sir, I believe they have also asked in the shack policy, their licenses are not given in time, and they have asked for 50% of the shack licenses should be issued to those among the traditional shack owners and who possess more than 10 years of experience and above. MK 50% aje license MK, it is possible. They have spent so many years because in this industry and they are unaware of their future. How do they plan? Speaker Sir, 30% license, it is a request from them that they should be designated for shack operators between 5 years to 9 years. 10% of the remaining license should be reserved for shack operators between 1 to 4 years, Speaker Sir. We should strictly ban on subleasing of shacks, Speaker Sir. Ban foreigners, Speaker Sir, on working or operating in these shacks. There should be a single window license system. तेमकां एक ऑफिसांतल्यान दुसरे ऑफिसांतल्यान तिसरे ऑफिसांतल्यान पावटी मारपा पडटा. कित्याक हे आमगे इनोसंट शेक बांक हे त्रास, Speaker Sir. The government, Speaker Sir, is looking like they are trying to kill the traditional occupations by introducing these model shacks, which will eventually be handed over to corporates. The government has also failed. Speaker Sir, तो पहले बाब मो एकलो आहा. तो आतां तेका हांव पयले बाब म्हणटा हांव 3-4 वर्सां आसता अडकता. स्पीकर सर, हो पयले मोठो उलयता की बाबा मुखेलमंत्रीकूय ताणें प्रेज केला, नो डावट. बट स्पीकर सर, हे वॉटर स्पोर्ट्स ऑल्सो हेंगेलो धंदो आज प्रोटेक्ट करपाक जाय. तांकां जस्टीस मेळपाक जाय. They have praised him. But make sure, Speaker Sir, that the Chief Minister also delivers to whatever are their assurances. There are serious concerns. They are worried. Speaker Sir, coming to the illegal homestays and online booking of accommodations. Speaker Sir, the legal hotel industry is facing challenges. Why are they facing challenges? Because of the steep rise in illegal homestays and the online booking of accommodations, which do not bring any revenue to the state or the government. The small hotel industry is the biggest sufferer. Now, the government must come with steps to measure and stop all such businesses. Speaker Sir, speaking on the information and technology, Speaker Sir, the Honorable Minister may throw the light on the status of the IT park in Goa. The Goa startup policy is a good thing. The government should plan for facilitating adequate seed capital for these startups. Now, Speaker Sir, internet connectivity issue जालो. आणि हांवें ते बजेट स्पिचानूय उलयल्लो की हर घर फायबर म्हणून 750 crores, 725 crores is expected from the central government. But this har घर fiber, Speaker Sir, should not be like har घर jal. थिंगा नोड आहाय तितून उदो येना. हे भाशेन म्हाका दिसता हे Speaker ही स्कीम जावपाक शकना. If your budgetary provisions, Speaker Sir, as I said, it will not even have a ripple effect on the lives of the people of Goa. Speaker Sir, currently we are connected, or several government bodies are connected. They internet are problems are there, Speaker Sir. Speaker Sir, everybody knows that the future development of any industry or trade
service would be driven by the IT. And information and technology is an important tool and an enabler for growth of all types of industries, occupations and professions. It is with this overall picture, Speaker Sir, I think that the IT ministry should work. Now, Speaker Sir, this government has failed to provide online services to the people. Now, services of the GEL or Goa Electronics Limited, these have turned out to be a curse for citizens. You have ministers and MLAs also from the ruling. They are openly blaming GEL for the delay in providing services and assistance to these citizens, Speaker Sir. The failure of this government, I would like to highlight, expansion of the underground optic fiber cable network. This was gifted to Goa as a pilot project by the former Prime Minister Dr. Manmohan Singh. I demand, Speaker Sir, that this sector needs to be taken. It's a very sensitive thing, and Speaker Sir, the Minister needs to look into this very seriously. With regards to this, Speaker Sir, I also demand a citizen facilitation center in Kunkolim to facilitate the citizens for their online work such as updating of Aadhaar card, obtaining various online documents, payments and government fees. Manene Mantrin Maka last session Uttar Dille, I will definitely come to you. This is something that is mandatory. The people, Speaker Sir, are suffering. Now, Speaker Sir, there is an SC/ST scheme also. Now, Speaker Sir, under this scheme, how many SC/ST students have been enrolled? You may kindly inform the House. You have a startup policy. Now, the government has designated a startup policy by establishing two IT Park High, both in Chimbel and Thue. Now, Thue, the land area is about 5,97,000. Has the work started? Speaker Sir, it is an episode. I hope it doesn't become like an episode of taking land like the IDC, GSIDC. They are just taking land they have been acquired and left unutilized. I believe that this defeats the purpose of starting this scheme. Speaker Sir, speaking on printing and stationery, I would like to highlight the Honorable Minister that this government has failed to modernize the printing press. Now, a provision or the budget, Speaker Sir, of this printing and stationery is 1951 lakhs, which, Speaker Sir, is 16% above the revised estimate. Other, Speaker Sir, what does this printing and stationery do? Their role, Speaker Sir, as narrated in the performance budget. Speaker Sir, weekly official, extraordinary gazettes, vacancy आणि जे tender gazette जाता, budgetaचे speech, utility calendars, schedule forms, assembly matters, acts and rules. This is the only thing that they do. I believe, Speaker Sir, that this being a full-fledged department, the work performed appears to be less as compared to the sanctioned staff. Now, most of the printing is done online, hence the workload, Speaker Sir, has reduced. It would be appropriate, Speaker Sir, therefore, to allot them with additional work regarding the publicity to keep them engaged. Thank you, Speaker Sir. Honorable Minister, Ron Gote. स्पीकर सर, आज आमचे जे डिमांड्स जे रेज केल्या ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस, ताजेर जी चर्चा जाली त्या चर्चेचेर उलयता आसतना there are three departments which I have been handling: Department of Tourism, Department of Information, Electronic and Communication, and Printing and Stationery. Speaker sir, first and foremost, before I start going on this, I would like to take this opportunity to thank the people of Goa and especially my constituency Porvorim for having reposed continuous faith in the works that we have taken up as challenges as an MLA and as a minister. And I should also thank my Chief Minister for having given this opportunity to work together on front of these three departments which are crucial for the state of Goa. Speaker sir, पहिली printing and stationery जे उलयता आसतना
J Printing and Stationery, which was known as Impresa National, which you say is the oldest institution of the government, which is going back to the 19th century. There have been things where until 1980, the press was using the same technology which they had adopted during the pre-liberation times. Post that, there have been a lot of changes. Old and obsolete machinery has been taken out, modern technologies came in, offset printing, computer systems came in. And slowly allowed the press to effectively manage the significant increase of the workload which is to come in. And also, an accelerated pace of developmental activities started. Speaker, sir, in this year, in the last 1 year after this government has come in, the department has promised has implemented several modernization initiatives, bringing it on par with the other departments. Printing and stationery, Speaker, sir, dista dakte, but actually is quite a pertinent and important department, which is actually the heart, you can say, because it takes care of major issues, but it is like an unsung hero, dishti padna. Speaker, sir, last year आम्ही ISO certification उरलेले. आज म्हाका आनंद जाता तुमकां सगळ्यांक सांगपाक की the printing and stationery department has obtained the ISO 9001-2015 certification on 13th of Feb 2023, which will in this particular thing, it automatically enhances citizen satisfaction, maintains the quality standards, streamlines a lot of operations, increases efficiency and saves cost. Speaker, sir, आज आमकां printing and stationery पणजे आसा. आनी पणजे आशिल्ल्यान मॉडर्नायझेशन करतले, एक्सपान्शन करतले, एडवान्स प्रिंटिंग टेक्नॉलॉजीज फुडें व्हरतले, जाल्यार we are having our own limitations. So today we are looking at shifting this particular premises from the city of Panji, where it can be decongested and it can go to areas in the industrial estates. We have been talking to our friends in the IDC and the Industries Department for allocating us some new areas in the industrial estate, which will allow us to operate much better. थंय एखादी स्टेट ऑफ आर्ट फॅसिलिटीज हाडून आमची ओल्ड पोर्चुगीज जी प्रिंटींग प्रेस अजून जी आसा थंय तडीक लायिल्ली आसा ताजें एक म्युजियम सुद्दां थंय तयार समज केलें जाल्यार इट वील गिव अ लॉट ऑफ मोर ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर अस एंड अ बेटर एनवायरमेंट वील प्रिवेल. आज आमचे थोडे कलिग्सान जे सांगलें बाब काल्लुशान सांगलें तशें आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचे जे इनिशिएटिव्स घेतात कॅनॉट बी रिस्ट्रिक्टेड बाय स्टेईंग एट वन लोकेशन. आमी साऊथ गोवा एक ऑफिस आसा आमचें, but it is important that we reach out to the areas where people want us. We cannot wait for them to come. Lawyersank court areas जाता, so हांव हेजी कडेन पयर उलयलो, बाब निलेश काब्राला कडेन उलयलो. High court, other courts, we will ensure that our facilities in terms of giving gazettes, in terms of giving the acts are available at those particular premises. We are working a mechanism where we will make these things available at that particular places. Speaker, sir, online indenting system आमी चालू केलें. त्या माध्यमांतल्यान जितले आमी सगळे मटेरियल सगळे स्टॉक लेवल्स एवरीथींग वॉज मेंट ऑन मॅन्युअल सिस्टम. ताज्या खातीर स्टॉक सोंपलो कोटेशनाचेर काड, आनी कितें सोंपलें आनी कित्या कडल्यान काड. दीस वेरियस थिंग्स वीच वर देर हॅव स्टॉप्ड एंड नाव ऑनलायन इंडेंटिंग हॅज स्टार्टेड. E-Gazette, Speaker, sir, was one of the promises which we had done. I'm happy to say that E-Gazette work has already been allotted to Goa Electronics Limited. And the work is starting very soon. By November, I think we should be able to go live as far as the E-Gazette system is concerned. Speaker, sir, novi website tayar karap is one thing which we have taken since we realized that citizen-centric features which were required in English or Konkani to support them and improved accessibility for disabled users was required. Speaker, sir, registration of citizens for subscription of E-Gazette, that work also has been started, so that जशी आमची E-Gazette स्टार्ट जातली ताचे सबस्क्रिप्शन करपाकूय आसतलें. आज स्पीकर सर स्टेशनरी खातीर खुबशे प्रॉब्लेम जाता आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक म्हजो तरी एक म्हणप आसा की एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ टोटल स्टेशनरी ऑफ गव्हर्मेंट इज क्लोज टू अबाउट 100 crores. आणि ती आमी सिंगल डिपार्टमेंटा कडेन करच्या पेक्षा एम्पॅनल करून करची म्हणून ही भावना घेवन आमी फुडें गेले. एम्पॅनलमेंटाक जे आमी लास्ट टायम प्रॉमिस केल्ले, वी स्टार्टेड मुवींग अहेड फॉर एम्पॅनलमेंट. फर्स्ट टायम वी डिडंट गेट अ ग्रेट रिस्पॉन्स. सेकंड टायम वी हॅव गॉट 2 people. We have empaneled them and the empanel process will start now, which will result in cost saving also. At the same time, better quality of material which will be given to the departments. Speaker, sir, कोंकणीन ट्रान्सलेशन जावचें of the official gazette एक मागणी आशिल्ली आनी हें करपा खातीर we have already started several gazettes which are on trial basis, which are substantial in volume and are having varying length of the gazette.
स्पीकर सर हो आमकां मेन कॅपेसिटी इश्यू समज एड्रेस करतले आमकां प्रायवेट कोंकणी ट्रान्सलेटर्स आमकां एक घेवचे पडटा आनी एम्पॅनलमेंट ऑफ कोंकणी ट्रान्सलेटर्स आमी ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केल्ली आसा. हेच कोंकणी ट्रान्सलेटर्स घेता आसतना ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड टेकिंग सम people from their side deputed to us wherein we are able to come out with the Konkani gazettes and eta त्या वर्साक म्हाका दिसता स्पीकर सर we will be able to give you the option of all the series in English and Konkani also. Speaker sir, updating of acts and rules of government of Goa. आज सगळ्या डिपार्टमेंटांनी ह्यात हातूंतल्यान आमी सरकारा कडेन उलयल्या मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या की इट इज अ पार्ट ऑफ एवरी डिपार्टमेंट खंयचे डिपार्टमेंट जाले जाल्यार आमचें काम एज प्रिंटींग एंड स्टेशनरी इज टू प्रिंट. But the departments, as the acts amendments come in, they are supposed to update their acts, which somehow has been a lapse. पण ह्या लास्ट एक वर्सान स्पीकर सर जवळ जवळ 10 ॲक्ट आमी ऑलरेडी अपडेट केले. We have already updated them and today they are available also as updated acts in the printing and stationery. The cooperative society has to be taken in, but Goa Municipalities Act, Munkar Act, Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Act, Goa Delegation of Financial Power Rules, Goa Cooperative Societies Act, Goa Daman and Stamp Due Land Revenue 1968 and Rules, Goa Public Health Act, Goa Staff Selection Commission Act, Goa Land Revenue Code and Agriculture Tenancy Act are the 10 acts which we have already updated as of today, Speaker Sir, and are available in the printing and stationery. Speaker Sir, डायरीजाच्या खातीर जे उलयल्या ते डायरीजाच्यो सगळ्यो एक्चुअली इश्यू आसा आर done by Department of Information and Publicity and not by Printing and Stationery. And Department of Printing, Department of Information and Publicity, last time तांकां जशें बायंडींग नाका जाय आशिल्लें तशें आमच्या कडेन नाशिल्ल्यान प्रिंट करपा खातीर तांणी तें भायर व्हेल्लें. I believe I have cleared all my issues as far as printing and stationery is concerned. Speaker sir, the next demand which is there is on tourism. Speaker sir, Goa State सगळ्यांनी आपापली भावना उलयता आसतना मांडटा आसतना चड टुरिजमाचेर उलयले आनी स्वाभावीक आसा कित्याक टुरिजम इज द मेन कॉन्ट्रिब्युटर टू द इकॉनॉमी. एक वेळा एकदां मायनिंग आशिल्ली. आज MSME sector is contributing to roughly about 30% to the GDP and we are contributing roughly 16.43% to the GDP. Roughly 35% of the employment comes from tourism sector and ताज्या खातीर टुरिजम सेक्टर कसो वचचो आनी खंयच्या अर्थान वचचो आनी फुडली दिशा कशी घेवची हें खूब आज म्हत्वाचें आसा. स्पीकर सर, आमच्या कडेन एक आसा गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन विच इज अ SPV टू द डिपार्टमेंट एंड सेकंड इज अ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द गोवा टुरिजम बोर्ड. The Goa Tourism Board is one of the board in the country, Speaker Sir, which is having equal number of people from the government and from the industry. हांव कित्याक सांगता कित्याक ही सगळी डिसिजनां जी जातात आज सरकाराचेर जेन्ना आरोप जाता सरकार जेन्ना खंयची डिसिजनां घेता आर कमिंग फ्रॉम द गोवा टुरिजम बोर्ड एंड द एम्पावर्ड कमिटीज देन आर टेकन इन कन्सिडरेशन बाय द डिपार्टमेंट एंड द गव्हर्मेंट एंड देन टेकन अहेड. The GTB, Speaker Sir, is having 4 empowered committees. One on the marketing and PR, one on infrastructure, one on policies, and one on marketing and PR. आणि पॉलिसीज येतले. स्पीकर सर, आज आमी जेन्ना पॉलिसीज पळयता बाकीचे सगळें पळयता गोंय आमकां वी हॅव कम थ्रू अ फेज and post COVID there are a lot of learnings for us to take away and start rethinking about how tourism we need and what tourism we are looking for. आमी पयर G20 जेन्ना गेले स्पीकर सर तेन्ना G20 जेन्ना लोकांक मेळ्ळे I should say we are very privileged to have the G20 tourism ministers meeting in Goa, and I was really privileged to be there for the 3 days along with the Union Minister of Tourism and the Chief Minister to look at what is happening around the world. Debates, discussions, environment जावं, sustainability जावं, tourism जावं, कशें वता तें जावं,